दोग वाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगा थंयसर दोग वाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो जेजू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा जोडो जेजू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा जोडो मोग करो धैर्य जोडो मोग करो धैर्य जोडो येया तुमी ताच्या पांयां तळा येया तुमी ताच्या पांयां तळा थंयसर दोग वाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगा थंयसर दोग वाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो जेजू संगे चलो ताचो पाटला करो ताच्या वेगे तासो तासो आसरो सोदो जेजू संगे चलो ताचो पाटला करो ताच्या वेगे तासो तासो आसरो सोदो जीव जोडो उर्बा वाडो जीव जोडो उर्बा वाडो येया तुमी ताच्या पांयां तळा येया तुमी ताच्या पांयां तळा थंयसर दोग वाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगा थंयसर दोग वाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा सो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे वो आमचो एक वट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो हाजे पयलीं जायते फावटी हांवें सांगलां ह्या संवसारांत जितलो लोक आसा तितल्या लोकांक ते कितें चिंतात म्हळ्यार कोणाकच कळीत जायना कोणाच्या मतीन कसल्यो आलोचना आसात येवजण्यो आसात चिंतनां आसात ह्या म्हणण्यो आसात ते आमकां कोणाकच कळीत जायनात पूण कोणाक कळीत जातात रचलेल्या रचणाराक मात्र कळीत जातात देखून मनशांच्या अंतस्करणांत कितें खड आसा म्हणलें जेजूक बरें जाणा म्हणटा देवाचें उतर पण देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां एक उलो दिता आपोवणें दिता देव सकट जाणा देवाक सगळें कळीत आसा पूण देवा मुखार हांवें आनी तुवें आमी हर एकल्यांनी प्रामाणीकपणान जिवंक आसा तूं कितलें प्रामाणीकपणान जियेता आमी तुका कळीत आसा आनी सरस्परा देवाकय कळीत आसा हेरांक कळीत आसा ह्या ना तें गरजेचें न्ही देखून नितळ मन नितळ काळीस नितळ जिवीत आमी जियेल्या म्हणल्यार आमकां असं विचारया आनी तें जिवीत जिवंक आमी सुकल्या तर आनी नितळ मन नितळ काळीज आसून आमचें जिवीत नितळ ना जाल्यार आमी केवल कपटपण आदारला म्हणलें देवा मुखार आनी एकामेका मुखार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सरपुदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध
हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संख्वार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्राण देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां सोंसण्याच्या जिविता पावो. आमेन. सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकरता. Jesu Christa Bapaच्या इन्यास पोतात सोमिया देवा देवाचे श्रेणी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी मानून घे. देवाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्गींच्या भोव मोगळ्या बापा आमकां रचलेलो तूं देव संपूर्ण तरान विश्वासी जावन आसाय. त्याच प्रमाणे आमी तुका सदांच विश्वासी रावंक आनी प्रामाणीकपणान तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक आनी जें कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमीन. जाणवायाचें पुस्तक अध्याय 2 अवस्वर 12 ते 20 पर्यंत. जाणवायाचें पुस्तक अध्याय 2 अवस्वर 12 ते 20 पर्यंत. प्रामाणीक मनशाक पास मांडुया कित्याक तो आमकां हरकत जाला आनी आमचे सालीक तो आड रावता. धर्मशास्त्रा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर तो आमचेर आरोप लायता आनी आमकां मेळ्ळेल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता. आपूण देवाक वळखता म्हूण तो बाडाय करता आनी आपूण सर्वेस्पराचो पूत म्हूण सांगता. तो आमच्या चिन्नाचो केडणार जाला ताचेर एक दिश्ट घालूंक पर्यंत आमच्यान सोसूंक जायना कित्याक ताच्या जिविताची साल हेरा मनशाचे साली सारकी न्हय आनी ताच्यो वाटो वेगळ्योच आसात. आमी नीच म्हूण तो लेखता. अशुद्ध वस्तूतावन आपूण पयस रावता म्हणले भाशेन आमच्या वाटातावन तो पयस रावता. प्रामाणीक मनशाचो शेवट बागी म्हूण तो सांगता आनी देव आपलो बापोय म्हूण बडाय करता. ताची उतरां खरींकी म्हूण पळोवया ताका कितें घडटलें म्हूण सोदून काडया. जर तर प्रामाणीक मनीस देवाचो पूत देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुश्मनाच्या हातांतलो ताका निवारतलो. आत्मानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करया. अशें ताचें लीनपण आमकां कळीत जातलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी पारखितल्या. लजेच्या मरणाचें परमाण ताका दिवया कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हूण
ताणेंच आमकां सांगलां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार सृष्टी आरंभातावन आसलेल्या बाबा आरंभहंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका. सृष्टी आरंभातावन आसलेल्या बापा आरंभ अंत नटलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका. नमान तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप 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 तुका. सगळा रुपार तुका आयकता मोगा रुपार तुका जणा जाता. सदा रुपार तुका आमी मानताव आत्म्या रुपार तुका आमी भोगताव. सदा रुपार तुका आयकता मोगा रुपार तुका जणा जाता. सदा रुपार तुका आमी मानताव आत्म्या रुपार तुका आमी भोगताव. नमान तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका. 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 संसाराचो उजवाटूंच बाबा मनशांचो बापोय तुंच देवा. सर्गीचो धनी तुंच धनिया पाक्याचो आसरो तुंच सोमिया. संसाराचो उजवाटूंच बाबा मनशांचो बापोय तुंच देवा. सर्गीचो धनी तुंच धनिया पाक्याचो आसरो तुंच सोमिया. नमान तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका. नमान तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका. नमान तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका. जाकोबाचे पत्र आवस्वर 3 वोल्ट 13-18 आणि आवस्वर 4 1-4. जेम्स चॅप्टर 3 13-18 चॅप्टर 4 1-4. वैरतावन येता ती जाणवाय. जो कोण तुमचे मध्ये जाणतो आणि प्रवीण तो बळेपणान आणि जाणवायेन आपल्यो करण्यो करता म्हूण बरे देखीन रुजू करूं. पूण तुमच्या काळजांनी कठीण मुसोर आणि स्वार्थी अभिलाषा आसा जाल्यार तुमचीच बडाई उलोवन सता विरोध फटकिरे जायनाकात. असली जाणवाय वयर तावन देवून येना. ती संवसारी कीळ सैंबाची आणि देवसाराची. जंय मोसोर आणि अभिलाषा आसा थंय आक्रम आणि हर एक अणवी करणी आसा. पूण वयर तावन लाभता ती जाणवाय पयले सुवातेर नितळ सांगातच समाधानाची बळी सुदारसून वर्तत चली. दयाळायेन भरलेली बऱ्या करण्याचे फळ दितली आणि पक्षपात आणि कपटीपण नातलेली. जी कोण समाधान सोदतात ती समाधानाचें बी ओंपून नितीवंतपणाची फळां लुंवतात. तुमचे मदें लढाई आणि झगडे खंय तावन उपजता. तुमच्या कुडी विस्व्यां भितर झूज मांडटल्या खोट्या ओडण्या तावन न्हयवे. तुमी आशेतात ती वस्त तुमकां मेळना देखून कोणी करूंक सयत तुमी तयार. तुमकां कठीण आशा भोगता तरी पूण तुमी आशेतात ते तुमकां मेळना. त्या पासून तुमी झगडतात आणि लढाई करतात.
तुमी आशितात तें तुमकां मेळना, कित्याक तुमी मागिनात, वा तुमी मागतात जावयेत पूण तुमकां मेळना, कित्याक तुमच्या कुशालयेक लागून पाड इराद्यान तुमी मागतात. अविश्वास्यानू, ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणान काय. त्या पासत जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता. देवाचें उत्तर हे. देवाची वडपकार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Putar ko Jesu mia, Vivo moja beta, Prakasvankot moja, Dispatya jivana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. मार्काचो शुभवर्तमान आणि अवस्वर 9 वोल 30:30 पर्यंत. सेंट मार्क्स Gospel chapter 9 and verses 30 to 37. जेजू आपल्या मरणा आणि जिवंतपणा विशयांत नव्यान उलयता. थंय भायर सरन ते गलिलियांतल्यान उतरतले. ते वेतात ते कोणाकच कळीत जावचें नाका, ताका नाका आसलें, कित्याक ताचे अशें सांगतो शिकयत अशें सांगतलो. मनशा पुता धर्न लोकांच्या हातान दितले आनी ते ताका जिविशी मारतले. पूण जिविशी मारतास तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उठतलो. पूण ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. आनी ताचे लागीं विचारूंक की तांणी धैर्य घेतलें ना. ते काफारनांव येवन पावले आनी घरा पावतास तुमी वाटेर कितें तर्क करीत आसल्यात म्हणून जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें. पूण तांणी जाप काडली ना, कारण तांचे मदें कोण वडो म्हणून वाटेर आसतना तांणी एकामेकाक तर्क केल्ले. तेव्हा तो बसलो आनी बारांक आपणास अशें आपोवन तांचे लागीं म्हणालो, जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता तर ताणें सकटांच्या किनी मानू जायची आनी सकटांचो साकोर जायची. उपरांत एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें घात ताणें उबो केलो आनी ताका पोटलून धरून तांचे लागीं तो म्हणालो, जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजे नांवी घेता तो म्हाकाच घेता, आनी जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्ही बगार म्हाका पाठयल्ल्याक घेता. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता तर ताणें सकटांच्या की निमानो जायची आनी सकटांचो साकोर जायची आनी सर्गींच्या राजान ताका देवर्थ करतलो. तुम्ही जायत्यो संगती आयकल्यात अब्राहम लिंकना विशयांत. अब्राहम लिंकन धाकटो भुरगो जावन आसतना, तरणाटो जावन आसतना कोणी ताका रागान जोर केल्यार कितें म्हळ्यार तो आपली तकली पोंदा घालून सरवतलो. खंय जाप काडिनातलो. तकली उखोलन दोळे वाटावन तो पळयनातलो. कोणी कितें म्हणून दित तो आपली तकली बागोवन उगस रावतलो. खंय कितें कळ्ळें तुमकां? हाचो अर्थ कितें?
तो हेरा मुखार आपणाचो अहंकार दाखयनातलो. आपूण कांय तुजें उणो न्ही म्हणून तांचे कडेन तर्कवाद विवाद करिनातलो. बदलाक शांत स्वभाव असो जावन तकली पोंदा घालनासतलो. हेच्या पयल्या वाचपांत भाव भयणीनो आमी आयकता जानवाच्या बुकांत अवस्व 2 आनी वळ 12 ते 20 प्रामाणीक मनशा विशयांत थंयसर बरयलां. कितें बरयलां आयका. प्रामाणीक मनशांक पास मांडुया कित्याक तो आमकां हरकत जाला. आनी जायते फावटी प्रामाणीक मनशांक साद्यांक बळ्यांकच आमी पास म्हणटा. समाजांत जाल्यार दुबळ्या धाकट्यांक ग्रेस्त ह्या शिकलेले पदवेर आसलेले उठबस करतात. तेंच शिकलेल्याक बुधबाळ दिवंक वचना. ह्या ग्रेस्त आनी एका ग्रेस्ताक आड रावना. ह्या पदवेर आसलो आनीकल्या पदवेदाराक कांय सवालां करिना. आनी आमच्या भारतांत तुमी पळयतात 10% लोक पदवेर आसा, 90% लोक सादो बळो जावन दुबळो धाकटो जावन ह्या 10% लोकांच्या अधिकाराखाल गुलामपणान जिवन आसा. पूण आज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां सांगता न्ही त्या 10% लोकांक अधिकारार आसलेल्यांक पदवी आपणायलेल्यांक ह्या जानवाय जोडलेल्यांक बगार हांगासर हे 90% म्हणटा आमी % दुबळो धाकटो आसा, सादे बळे आसात, तांकां तांच्या प्रामाणीकपणाक इनाम आसतलें. पूण संवसारांत कितें आमकां सोसूंक आसा आयका. प्रामाणीक मनशाक आमी पास मांडुया कित्याक तो आमकां हरकत जाला. ताणें सांगाचें म्हणना प्रामाणीक मनशान. एकलो मनीस प्रामाणीक म्हणटाना कोण पळय सूख आदारता हो मनीस प्रामाणीक म्हणटाना ताका आपशंत ताणें केल्लें सूख ताकाच कळटा. ट्रेनार पयन करतना एकलो पवित्र पुस्तक वाचून आसलो, बायबल वाचून आसलो. आनी ते एक जण ते तमाशे करत आसले, उलोवंत आसले. आनी तांकां मागीर ट्रेनार बसून कार्डां खेळूंक जाय आसलें. तांकां 4 जाणांची गरज आसली. हे ते एक मात्र आसात. आनी तांचे हे मुखल्यान एकलो बसला आनी एकलो तरणाटो तो बायबल वाचून आसा. ताका म्हळें खंय आले साहेब आमकां कार्डां खेळोंक जाय, तूं आमच्या सांगात बस खेळ. ना म्हाका खेळोंक नाका म्हणालो. तूं काले तो बूक वाचताय हे आमच्या सांगात येयल्या कार्डां खेळया. इल्लो वेळ सांगाता बसून आमी इल्लो खेळ खेळोन इल्ली माजा जोडया म्हणटाना तो म्हणालो ना हांव करिना, तें करूंक म्हाका पसंद ना. कित्याक बायबल वाचून बसलाय. तुवें आमचे बरी तरणाटो न्ही, तुवें आमचे बरी मनीस न्ही, तरी तुका ना ही आशा ना गी ह्या तुका आमच्या सांगात बसून अशी करीचे म्हणले एक वडणी ना गी. ओ तरणाटो म्हणालो खंय ओ पवित्र पुस्तक वाचता देखून म्हाका तसली वडणी ना, म्हाका तसली आशाय ना, म्हाका तशें करूंक नाका म्हणालो. ह्या त्यागांक कोण चलयता? ह्या त्याग तरणाट्यांक कोण चलयता? संवसार चलयता. संवसाराची जानवाय ह्या आशा ह्या तांची कितें म्हणटात इश्टागात तांकां चलयता. पूण ह्या एका मनशाक कोण चलयता? पवित्र पुस्तक चलयता. आज हें गरजेचें. संवसारांत जिवच्या तुका आनी म्हाका आमकां कोण चलयता? तुजी संवसारी जानवाय तुका चलयता गे, ह्या तुजी संवसारी बुदवंतकाय तुका चलयता गे, ह्या तुजी ग्रेस काय तुका चलयता गे, ह्या तुजी पदवी अधिकार तुका चलयता गे, ह्या तुका खरेंच पवित्र पुस्तक चलयता, देवाचें उतार चलयता. आनी कोणाक देवाचें उतार चलयता तो मनीस मात्र प्रामाणीकपणान जिवंक शकता. मागीर आयको मेळटलें आमकां कोणाक हो संवसार चलयता?
तांकां प्रामाणीकपणान जिवंक जायना. तुम्ही आयकलां जावं पुरो कोण पळय बिझनेस करतात, शॉपां दवरतात, या व्यापार करतात, ह्या मार्केटीन बसून कितें विकतात, तांचे आतां तुमी आयकलां गी पोटी मारिना जाल्यार यार जायना म्हणून. पोटी मारिना जाल्यार वेपार प्रामाणीक गीते. पण प्रामाणीक मनीस कितें म्हणटा, हांव सच सांगता आनी सताक साक्ष जावन हांव जियेता म्हळ्यार खंडीत जावन ताच्या प्रामाणीकपणाक ताका इनाम आसा. ताजें प्रामाणीकपण ताका आखेर पर्यंत सांबाळटा न्हय, ताका वाट दाखयता. पोटी मारल्यार सांगा तुमी, पोटी मारल्यार जालें गी, ती पोट लिपोवन दवरूंक पोटी वयर पोटी पूण स्वतान जियेल्यार पोटी मारची गरज आसा, अन्याय करची गरज आसा, अनितादाची गरज आसा. तुजें काळीज शांत शुद्ध वय मू, नितळ वय की न्ही, समाधान. पळया न्ही गे, प्रामाणीक मनशाक केन्नाय समाधान आसा, शांती आसा. आनी वस्सू अब्राहम लिंकन मागीर अमेरिकाचो अध्यक्ष जाल्ल्या वेळार ताजे मुखार एकल्या तरणाट्याक हाडिल्ले आनी तो तरणाटो एकदम रागार आसलो. कोणी ताका कितें केल्लें अन्याय विरोध रागार आनी परिपण घेवंक, आनी ताका वायट केल्ल्याक ताका अन्याय करूंक वायट करूंक तो खुशी व्हरतालो. अब्राहम लिंकन असो येयल्या वेळार अब्राहम लिंकन म्हळें, तुका कितें बगता तें सगळें पेपरार बरय, कागदार बरय. त्या तुका वायट केल्ल्याक तुका अन्याय केल्ल्या विरोध तुका कितें बगता सगळें बरय. ओ तरणाटो चिंतूंक सगळें बरोवन हांवें अध्यक्षाक दिजे म्हणून सगळें बरोवन न्ही आमी कितें दिता, मेमोरंडम दिता न्ही वचून व्हडल्या व्हडल्या पदवेदारांक आमी वचून तांकां कितें दिता, तें वचून फिर्याद दिता आमी न्ही. तशें अब्राहम लिंकन सांगलें म्हणून आनी बरयलें. ताजो राग कित्याक, ताजें परिकपण घेवची ती वडणी कित्याक आनी ताका हट्ट कित्याक, सगळें बरोवन पुराय कागदार बरयल्या उपरांत अब्राहम लिंकनाक दितना अब्राहम लिंकन म्हणालो, आतां घे तें पेपर आनी पिंजून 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 म्हूण काड आनी उडय म्हणालो. तें पेपर कितें कर, पिंजून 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 काड आनी उडय म्हणालो. आनी तेदाळ तुजो बरयल्लो पुराय राग खंय आसा, तुज्या परिकपणाची बगनां खंय आसात, तुजो अन्याय खंय आसा, तुजें वायट खंय आसा, पुराय पेपरांत आसा. अब्राहम लिंकन कितें म्हणालो, पुराय पिंजून उडय. उडयल्या वेळार कितें जाता, त्या पेपर कुटक्या सांगता, तुजो रागी गेलो, तुजो मसोरी गेलो, तुजें वायट गेलें, सगळें गेलें न्ही. पयलें केदाळ हांवें म्हणचें आसलें, कोणी आयलें म्हाका तकली पडटा म्हणटालें, तुमकां तकली पडल्यार बरें वखद दिता. आय गॉट हेडेक म्हणटाले, हांवें कितें म्हणचें, इफ यू गॉट हेडेक रायट ऑन ए पेपर म्हणचें हांवें, पेपरार बरय आय हॅव हेड एक म्हूण बरय. आनी ती बरयतली. हांवें सांगलें हांव तुका वखद दिता न्ही, बरय. बरयली, बरो हाळें आय गॉट हेडेक म्हळ्यार तातूंत एक आहलें कट कर म्हणचें हांवें. आय गॉट एक ACHE, आय गॉट हेडेक, म्हाका तकली दुखता म्हणलें कितें कर, कट कर. कितें उरलें, आय गॉट हेड विदाउट, म्हाका तकली आसा पूण पडपड गेली. कित्याक गेली, कट केली. प्रामाणीक मनशाचें जिवीत अशें जायचें. देखून तो पूण प्रामाणीक मनीस जायते आसात की थोडेच आसात. हे थोडे आसल्यार हरकत खंय. पळय ऐका कित्याक तो आमकां हरकत जाला. वायट आदारतल्यांक एक बरो मनीस हरकत जाला. वायट आदारतल्यांक एकलो प्रामाणीक मनीस आसल्यार तो तांकां हरकत जाता. देखून एक बरो मनीस आसल्यार फरक पडटा भाव भयणीन. मदर तेरेसा केदाळ म्हणटाली गर्भपाता विशयांत, संवसारांतलो चड लोक 99% लोक गर्भपात करीत म्हळ्यार ते देवा मुखार सारके जायना. 99% लोक कितें म्हणटा,
करी येत म्हणून आधार येत म्हणून आतां जाल्यार दादल्या कडेन काजार जावी येत म्हणून स्त्रियां कडेन काजार जावी येत म्हणून संवसारांतल्या 99% लोकांनी म्हळ्यार देवा मुखार तें सारकें मात 1% कोण प्रामाणीक आसा सारको आसा देवा मुखार तें 99% लोकांक सांगलें सारकें जायना. देखो खंयचें बरेंपण एकल्यात हांव सुरू जाता भाव बीन सकाळांत हांव न्ही कसपटी न्ही. खंयचें बरें काम सुरू जाय जाल्यार एकल्यात हांव सुरू जाता. आमच्या देशाक स्वातंत्र्य मेळ्ळो सकाळांत हांव गी सुरू जालें एकल्यात हांव. कोण आतां महात्मा ताज्या बऱ्या मना वरवीं ताज्या बऱ्यापणा वरवीं ताणें तें सगळ्या लोकांक समान रितीन ह्या गुलामपणांतलें भायर काडचें म्हणून चिंतल्या वरवीं. देखून एक प्रामाणीक मनीस जावं पळय तक्षण तुका फळ मेळचो जावं पळय तूं दुसऱ्या हरकत. हांवें हाजे पयलीं तुमकां एक ल्हानशी काणी सांगली न्ही जाल्लें घडीत. जैलांत सुमार कैदी आसात आनी त्या कैद्यांक देवाचें उद्धार दिवंक एका नांवार्दीक देवाच्या सेवकाक आपयतात आनी तो नांवार्दीक सेवक त्या कैद्यांक देवाचें उद्धार दिवंक आयिल्ल्या वेळार वेदीचेर उबो रावलेल्या वेळार त्या सेवका विशयांत हेर कैद्यांक सांगूंक कोणी तरी आसा गी मलगडो ताका इंट्रोड्यूस करूंक म्हळ्यार ताची परिचय दिवंक. आनी त्या जायतो काळ जैलांत आसलो एकलो मलगडो कैदी मुखार येता आनी ह्या देवाच्या सेवका विशयांत दुसऱ्यांक तो परिचय दिता. आनी कितें परिचय दिता जाणान गी कितें परिचय दिता जाणान गी. सबार वर्सां पयलें एकाच इस्कॉलांत आमी शिकोवन आसतना मास्टरान विचारलें कोणाक तुमच्या जिवितांत बरें आदारूंक जाय कोणाक तुमच्या जिवितांत संपूर्ण तरान देवाक मनच्या रितीन जिवंक जाय म्हणटना एकल्यान मात्र हात वयर गेल्लो. म्हाका विचारल्या वेळार म्हाका तशें जिवंक नाका म्हाका बरें खावंक जाय जेवंक जाय माजा मारूंक जाय म्हाका कशें संवसारांत कितें सगळें करूंक जाय म्हणून हांवें हात उखलूंक ना. देखून आज म्हाका जाय जाल्यार हांव जियेलां हांवें जायत्यांची खुणी केल्या हांवें जायते प्रद्वार आदारल्यात जायत्यांक हांवें अत्याचार केला जायत्यांक हांवें वायट केलां. देखून आज हांव कैदी जावन हांवें जैलांत इतल्या वर्सांत हांव जिवावधी शिक्षा जोडून आसा. पूण तो हात उबारलेलो आज आमचे मोदेगात आमकां देवाचें उतर दिवंक हांगा आसा म्हणालो. असल्या स स्टुडंटां पैकी एकल्यान मात हात वयर गेल्लो आनी तो जालो आज कोण देवान विसरलेलो प्रामाणीक मनीस. देखून भाव भयणी एकच फावटी तुका तुज्या प्रामाणीकपणाक इनाम मेळचें ना पूण तुज्या बऱ्यापणाक तुज्या प्रामाणीकपणाक जावं पळय तूं एक हरकत जालाय तूं एक काल म्हणटा थ्रेट म्हणटा आमी इंग्लिशांत हेरांक सबार जाण कितें आशेता तुवें तांच्या बरीत आसा जेवण वय वय की न्ही. पयलें आमी हॉस्टेलांत शिकताना सेमिनारींत शिकताना थोड्यांक नांवां दितले चमचा म्हणून चमचा म्हणून कितें म्हण अर्थ तो रेक्टराचो चमचा तो प्रिफेक्टाचो चमचा चेडी हाडो न्ही उरले पुराय कितें वायट करतात कितें पुराय आदारतात वचून पुराय सांगता. जाकोबाच्या 12 जाणां पैकी एकलो आसलो कोण कोण आसलो 11 जाण कशे आसले आनी जुजे कसो आसलो. पूण ताच्या प्रामाणीकपणान ताका कसले कश्ट आयले. ताच्या भावांनी ताजो तिरस्कार केलो द्वेश केलो मात्र न्ही ताका भायंत घालो परतून भायंत घाल्ल्याक उठून काडलो आनी त्या मिदियानाच्या मिदियानागारान ताका विकलो. तांणी ताका इजिप्ताक व्हेलो आनी इजिप्तान तोय थंयसर ताका थंय जैलांत घालो. पूण निमाणे ताच्या प्रामाणीकपणाक ताच्या बऱ्यापणाक ताच्या नितीवंतपणाक ह्या 11 जाणांक बरें जालें ह्या जुजेक. आज ना फाल्यां तुज्या प्रामाणीकपणाक तुज्या नितीवंतपणाक तुज्या बऱ्यापणाक इनाम राखून आसा. देखून ते करतात हे करतात म्हणून आमी गुंपिनाल्ली गोविंदा जावचें नाका. पूण तुजें बरेंपण हेरांक कितें म्हणटात थ्रेट आमकां तो हरकत जाला आनी आमचे सालीक तो आड रावता. धर्मशास्त्र विरोध केल्ल्या पातका खातीर
तो आमचेर आरोप लायता. न्ही प्रामाणीक मनीस कितें पाळटा? धर्मशास्त्र पाळटा, की न्ही? आतां जुजे कित्याक जैतेवन जालो? जुजे कित्याक जैतेवन जालो? देवाची खुशी पाळली, धर्मशास्त्रा प्रमाणे तो जियेलो, आपल्या बापायकी तो कालतो रावलो, विधेय रावलो, विश्वासी रावलो, वय मू वय की न्ही? उरले आनी पुराय बापाय कळी नासतना, कळी जायनासतना तांची खुशी केली. मात्र न्ही, बापाय सोशेवन तांणी फोटी मारल्यो. तांच्या भावाक कोणी एका रानवट मनजतीन पण आडवाट धरली. जुजे सत्य मनीस, पूण ताचे भाव संवसारी मनीस. देखून तुजें बरेंपण हेरांक जावं पुरो. हरकत या कितें म्हणटात तांकां आतां वाचलें तुमी? आनी आमचे सालीक तो आड रावता. तुमच्या सालीक आड रावला. तूं बरी साल आदारताय, पूण दैत्य आसा तर तांकां साल आदारूंक नाका. आनी कोण कसली साल आदारतात तांच्या सालींत कळटा. तुवें जेजूक तुवें स्विकार केला जाल्यार तुजो स्वामी म्हणून तुज्या सालींत कळटा. तुवें ह्या संवसारी मनशांक स्विकार केला तुज्या सालींतच कळटा. तसो अब्राहम लिंकना विशयान तुमी आयकलां जावं अमेरिकांत अंतर्गीक झूज म्हणटा आमी, सिवील वॉर चलताले. आनी सिवील वॉर चलतना अब्राहम लिंकन थंयचो अध्यक्ष, प्रेसिडेंट, एक देवोत प्रायवंत एकली बायल मनीस ताजे सशी येता आनी ताका बुजयता, धैर्य दिता. मोगाच्या अध्यक्षा तूं धैर्य साणी नाका, भिये नाका. ह्या अंतर्गीक म्हळ्यार ह्या तो सिवील वॉरान तूं जिखताय, कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा, भिये नाका म्हणटा. ती देवत मनीस, देवाक भियोवची मनीस हांगा येवन अध्यक्षाक धैर्य दिताना अब्राहम लिंकनान कितें म्हळें? बाये, देव म्हज्या पक्षान आसा या ना तें गरजेचें न्ही, हांव देवाच्या पक्षांत आसा सांगी म्हळें चड प्रामाणीकपण म्हळ्यार रे. देव म्हाका पळयता या ना म्हाका ताची परवा ना. पूण जें कितें हांव करता देवाक मानवता गी, जें हांव चिंता देवाक मानवता गी, जें कितें हांव उलयतां देवाक मानवता गी, म्हजी साल देवाक मानवता गी म्हळें गरजेचें. देखून रोमाकारां बरोवन सान पौल म्हणटा न्ही 12:2 संवसाराची साल आदारी नाकात. ऐका रोमन्स 12:2. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी ह्या संवसाराची नाकात. साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मोना नवी जावं, मोना नवी जावं, तुमचे जिणयेचेंच रुपांतर जावं. प्रामाणीक मनशान तुवें दोगां सांग तो दाखलो दिलो. अब्राहम लिंकन ताची तकली सकला घालतालो. उलोवची गरज ना, उलोवची गरज ना. हांवें सांगलां नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक. तुजें उतार न्ही, तुवें आनी हांवें आमी उलोवची गरज ना. तुजें कार्य, तुजी साल, नडते. देखून हांवें सांगलें न्ही, आमी ल्हान आसतना ह्या रडण्यांत आसतना ते आमच्या कन्नडा टिचरीन सांगलें सी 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 ही मोरू शी येन्ना यावागलो मरे बेडी म्हणून. शी शी म्हळ्यार कालें शीलू शिक्षणा शिस्तू म्हणून. शीलू शिक्षणा शिस्तू ह्यो 3 शी घट्ट धरा म्हणलें. शिस्त म्हळ्यार कालें डिसिप्लीन वय मू. आनी शिक्षणा म्हळ्यार शिकप, आनी शिला म्हळ्यार बरी साल. देखून संवसाराची साल आदारी नाकात. बदलाक तुमची मोना नवी जावं, मोना नवी जावं, तुमचे जिणयेचेंच रुपांतर जावं. मोना नवी जावचें म्हळ्यार केदाळें मोन नितळ आसा जाल्यार खंयच्या एका घडये नितळ आनी केदाळ कोदळ न्ही बाबा, केदाळें नितळच. जेजूचें मन कशें आसलें? फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2:5 सकाळीं नितळ आसलें सांजेर कोदळटालें गी. जेजूचें मन कशें आसलें? फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2:5 तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं. पळय न्ही गी, देखून आमची मोना नितळ आसा. मन म्हजें नितळ कर, चिंताप म्हजें निर्मळ कर. मन म्हजें नितळ कर, चिंताप म्हजें निर्मळ कर. काळीज म्हजें कालतें कर, जिवीत म्हजें बोळें कर. काळीज म्हजें कालतें कर, जिवीत म्हजें बोळें कर. काळीज म्हजें कालतें कर, जिवीत म्हजें बोळें कर. म्हजें थंय जिये तो तुजे थंय जियेता जाल्यार, ताजो पवित्रत्व तुजे थंय जियेता जाल्यार तो तुका पवित्रपणान घेवनपणांतच जियोवंक वाट दाखयता. वडोल भाव विजयान तुमकां दिलें उतार.
सर्गीचो बाप कितें म्हणटा, जसो हांव भाग्यवान तुमी जाया, जसो हांव पवित्र तुमी जायचे, पवित्र जसो हांव नितळ निश्कळ निर्मळ तुमी जायचे. आज बाबीन देवाची भुरगीं नितळ मोनाची, मातेव वांजेला वचो 5 आनी 8 सांगता, नितळ मोनाची देवाच्या सारक्याची स्वरुपाची ती देवाक पळयतली. ऐका मॅथ्यू 5:8. नितळ मोनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. देव तांकां पळोवंक मेळटलो, देवाचो आदार तांकां लाभतलो, देवाचो सांगात तांकां मेळटलो, देवाचें हजरपण तांचे सवय आसतलें. मातने देवाचे आशिर्वाद बेसांव तांचेर सदांच देवन तेले. देखून तुजें मन नितळ जाल्यार आनी जाय म्हणजे तुका सगळ्यान तुजें जिवीत चलयता कोण? तुजें काळीज की तुजें मन? तुजें काळीज तुका चलयना, तुजें मन तुका चलयता. कशें एका शिप्पाक कितें आसा तें एंकर म्हणटात न्ही, कितें करता? सुकाण कशें हें करता, रायडर म्हणटा आमी इंग्लिशान, तें वाट दाखयता तशें. देखून गोड्यांक तुमी पळयल्या, गोड्यांक गाडये बांदिल्ल्या वेळार तांच्या दोळ्यांक आड बांदतात. कित्याक? तांच्या दोळ्यांक इशिलान एक चामड्याचो हें आसता पाटो. कित्याक? तांणी सीदा मुखार तो आसाचे म्हणून इशिन तेशीन पळोवन आड वाटेक वचून वचो. हाजे पयलें बस स्टँड म्हणटालो न्ही 12 जोतां आनी तो एका जोताक धरून कोसतलो म्हणून. वय मू कशें मुखल्यान जोत वेता तशेंच तांकां पाड्यांक तशें बांदिनातले बळे न्ही. गोड्यांक तांच्या दोळ्यांक आड बांदतले, पूण पाड्यांक देखून इशीन वडल्यार एकलो तिशीन वडल्यार मागीर खंय वता न्ही. हा संवसारी मनीस तुका तशें वडटात, पूण तुजें मन देवाच्या उतरांचेर तुवें नितळ दवरलां तर तुका तेच प्रामाणीकपणान चलोवंक ती वाट दाखयता. पूण तुजें प्रामाणीकपण हेरांक कितें जाता? ऐका मुखार. आनी आमकां मेळिल्ल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पातका खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता. वय प्रामाणीक मनीस ताका कळटा तुमी आदारचें सूख, तुमी करचें सूख. तांकां मेळ्ळें शिक्षण म्हळ्यार संवसारी शिकप. मागीर आयकोंक मेळटालें दुसऱ्या वाचपांत, ही संवसारी शिकप, ही संवसारी जानवें तुका अहंकारी करता, पूण तुका सर्गीचें जानवें तुका सादी बळी करता. पळय एका काळार आमकां संवसाराचें शिकप आसलें वय मू, तुमचे विशय हांव सांगना म्हाकाच. आनी संवसारांत म्हाका शिकप आसलें 3 ग्रॅज्युएशन्स, डिप्लोमास, तातूंत तरबेती म्हणून अहंकार आसलो. पूण जेन्ना सर्गीची जानवां आपणायली, ह्या संवसाराची जानवां म्हाका कांयच प्रयोजना पडोना आनी पडना. ती हांवें कान उडयली आनी सर्गीच्या जानव्यान म्हाका कितें केलो? कालतो केलो. पूण संवसारी जानव्यान म्हाका अहंकारी केलो आनी त्या अहंकारा वरवीं हांव देवातान पयस सरलो. पूण सर्गीच्या जानव्यान खालतो केलो मात देवाक लागीं जालो. देखून प्रामाणीक मनीस कितें करता? आनी आमकां मेळिल्ल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पातका खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता. आमकां मेळिल्लें शिक्षण आतां कोठ्या सांगात आसल्यांक शिक्षण कोण दिता? रावडी सांगात आसल्यार. आतां फाटल्या 2 हप्त्या पयलीं 3 हप्त्या पयलीं तुवें मू नांव काडूं नाका, तो एकलो कन्नड एक्टर, तो जैलांत आसलो वय मू. जैलांत आसतना परतून ताची इश्टाघात कोणा सांगाता जाल्ली? ताका त्या जैलांत काडून आनीक जैला कित्याक वरिचें पडलें? कित्याक वरिचें पडलें? कित्याक म्हळ्यार पयल्या जैलांत आसतना आनी त्या जैलांत आसल्या दुसऱ्या रावडीन सांगाता, ह्या अन्याड्या सांगाता, तांची इश्टाघात जावन मागीर ताका तेंचो काडीचें पडलो. पळया न्ही. देखून मागीर आमकां आयकूंक मेळटा ह्या संस्थेची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दसमान जावचे म्हणून. कोट्यांत हांव पयस सरा म्हळ्यार अर्थ तो भाव म्हयनो किर्तन एक वळी एक जायते फावटी आमी आयकल्या न्ही गे. जो मनीस अधर्म्यांत हांव न्हू, पातक्यांत हांव न्हू, कोठ्यांत हांव न्हू, अधर्म्यांत हांव. ऐका जो मनीस, कोण तो मनीस? खोट्यांचे बुद्धी परमाने चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या संगता बसना. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा तो भागी. पळय संवसारांत हे आसात गँग्स आसात, गँग्स. मू आयकला तुमी? गँग म्हळ्यार क्लिक्स आसा वय मू. त्या गँगांत कोण पुराय आसात एका सारके आसात. बेबदे आसल्यार पुराय बेबदे, कोण पियोनचेच आसात वय मू. वय मू अत्याचार करचे जाल्यार पुराय अत्याचार करचेत. वय मू सोरचे आसल्यार पुराय सोरचेच, अन्याय करचे आसल्यार पुराय
तांचो एक कथा म्हणटा संगत म्हण येत. तांकां तूं बऱ्या मनशाक थंय रावूंक जायना. बऱ्या मनशाक तांच्या संगात जिवंक जायना, खंडीत जायना. बदलाक जियेल्यार तो तांकां कितें जाता, थ्रेट जाता, एक हरकत जाता. मात्र तांकां एक कितें म्हणटात, तांकां जाय जाल्यार बरी जिवंक तो एक अडकळ जाता. देखून आतां तूं कांय चॉयस आसा. हांगा प्रामाणीकपणान तुवें जियेस की ह्या संवसारी मनशां बरी तांच्या सांगाता मेळोन तांच्या सांगाता रावन जियेस. देखून देवाचें उतर तुज्या मुखार आसा. हाज्या पयलीं सांगलां सिराकाच्या बुकांत 15 आनी 16. दोनी आसा तुज्या मुखार. जिवीती आसा, मरणी आसा, उजो आसा, उदाकी आसा. तुका स्वतंत्रताय दिल्या. कितें तूं विंचताय ऐका. तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरल्यान खंयचे तूं विंचताय ताका हात घाल. दोनी आसात. पूण आमकां कितें विंचूंक वाट दाखयल्या. जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय. जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें. उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू. आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू. आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. जिवी दिलाय जेजू जिवी दिलाय उदारपणान वे दिलाय. जिवी दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान. हें जिवीत तुका म्हाका आमकां लाभलां आतां. आमच्या इश्टांत तावन गी, कुटुंबांत तावन गी, सैऱ्यां दैऱ्यां तावन गी, समाजांत तावन गी, संघात संस्था तावन गी, वडिलांत तावन गी, पदवेदारांत तावन गी. आमकां आमी तांचे तावन पयस करून विंगड करन कोणाक घट्ट धरलेल्या वरवीं. कोणें दिलां जिवीत? उतरान जिवीत दिलां कोणें? पवित्र आत्म्यान पवित्र केलां कोणें? देखून आज भाव भयणी गरजेचें. मागीर कशें वाचूंक आसा. देखून तूं जाकोब कितें म्हणटा 4 आनी 4 संवसारची इश्टगात करची म्हळ्यार अविश्वासानो. देखून तुमकां देवाच्या उतरांचेर विश्वास ना, भावार्थ ना, भरोस ना, पातयेनी ना जाल्यार अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण. पण आमी संवसाराच्या इश्टां सांगात आसल्या वेळार ती चिंतूंक म्हळ्यार कितें पळय आमी करूंक ना. संवसारी इश्टां सांगात आमी कितले फावटी माजा मारूंक ना, कितले फावटी वायट करूंक ना, कितले फावटी सोरूंक ना, कितले फावटी फटी मारूंक ना, कितले फावटी कितल्या जाणांचेर आमी हल्लो करूंक ना, कितले फावटी झगडें करूंक ना, कितले फावटी लढाई करूंक ना. ती चिंतून पळया. कितले फावटी राग करूंक ना, कितले फावटी मोसोर चिंतूंक ना, कितले फावटी आमी कितें म्हणटात फारीकपण घेवंक पळोवंक ना. पूण ती इश्टगात सांडलेल्या उपरांत बऱ्यांचो सांगात आमकां लाभलेल्या उपरांत ह्या जेजूचो सांगात आमकां लाभलेल्या उपरांत बरो उडोवता आमी अशें उलोवन नासतना आमी जेवचे एकवटांत आसले खंय म्हण सांगाता म्हळ्यार मग्न केलो थोड्यांक जायना. हय मू तेंच तातीकच मातीच्या वडिलांनी आमकां मागणें करूंक आडवरल्यानी अनभावट्या सांगाता मेळोन अन्य धर्म्या सांगाता मेळोन माथ्यार मुर्त्यो दवरना तांणी खंय वशेत मुर्त्यो दवरन पुरशांवार वशेत तें करियेत. ती सूख न्ही. आमी भावार्थान बरशां पातयेन एका मनाचें जावन हांगा सांगाता म्हळ्यार मागणें करतना ती एक अडकळ सूख. देखून तो प्रामाणीक मनीस तसल्यांक अडकळ. देखून तुजें प्रामाणीकपण तूं सांबाळ आनी तांकां तांचेतल्याक सोड. मुखार ऐका. आपूण देवाक वळखता म्हूण तो बडाय करता आनी आपूण सर्वेस्पराचो पूत म्हूण सांगता. तो आमच्या चिंतनाचो केन्नार जाला. ताचेर एक दिश्ट घालूंक पर्यान आमच्यान सोसूंक जायना. वय की न्ही. आमी देवाक वळखता गी ना पयलीं वळखल्या पळय न्ही ती इश्टगात सांडलेल्या उपरांत जेजू आमी काल आमी आयकलें ताजो पाटलाव केल्ल्या वरवीं ताजो मोग केल्ल्या वरवीं ताका चिटकोन रावल्या वरवीं ताजो सांगात आपणायल्या वरवीं त्या मरी मगदलेना बरी ह्या सुजाना बरी आनी कोणा बरी जुवाना बरी आनी मगदलच्या मरये बरी या जेच्या आवय माते मरये बरी जेजू आमी सांगात जोडला देखून आज भाव भयणी न्हू देखून कितें कस
फाटल्यान चिंतून पळया आदी आमी कितें जावन आसलें कशें आसलें हांव पूण आतां कित्याक आमकां हें भाग देखून हें प्रामाणीकपण आमी सांबाळूंक आसा हें विधेयपण आमी सांबाळूंक आसा कसो जेजू क्रिस्ताच्या मरणा पर्यंत तो कितें जालो बापाक न्ही खालतो जालो पूण क्रिस्ताच्या मरणा पर्यंत देवाक बापाक विधेय जालो फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2:6 फिलिपियन्स चॅप्टर 2:6 सैमान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लपतून रावलो ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाक पूर्णपणी खाली केलो मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाक खालतो करून मरणा पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो बापाक विधेय जालो देखून प्रामाणीक मनशान विधेय जायचे बापाक सर्गीच्या बापाक न्ही संवसारी मनशां आनी कोण देवाक विधेय जायना खाली भियानगी संवसारी पदवेदारांक ह्या संवसारांत ग्रेस्तांक ह्या संवसारांत जन्म आपणले आमी विधेय जाल्यार आमचें प्रामाणीकपण आमी सांबाळूंक जायना देखून आतां पाटये कित्याक ताच्या जिविताची साल हेरा मनशांचे साली सारकी न्हय देखून फरक आसा हेरा मनशाची साल कितें संवसारी मनशाची साल कितें आनी आमची साल कितें देवाचें उतर सांगता ताजी साल ताजें जिवीत ताजें उलोवणें ताणें चिंतचें ह्या ताणें करचें संवसारी मनशा बरी न्हय वय पयलें आसलें दोनी सांगाता वचना हांवें सांगिल्लें न्ही तुमकां कोरिंथीकारांक बरयल्ल्या 2 पत्रांत आनी हांव वर्स 14 पळया न्ही संवसारी मनशाक कितेंय जाता कशेंय जाता कोरिंथीकारांक बरयल्लें 2 पत्र वर्स आनी 14 कितें म्हणटा तुमच्या जिणयेच्या जुवाक अनभवर्त्य सांगता खांद दिनाकात अनभवर्त्य सांगता खांद दिनाकात आनी दिता जाल्यार बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन वेचे कशें हें प्रत्येक तरेन तुमच्या काजारी जिविताक लग्ना जिविताक सांगिल्लें उतार वचूंक जायना भाव भयणीनो एकलो भावार्थांत आसा आनी एकलो भावार्थांत ना तुमचें जिणेचें एकदम काजारी जिवीत या लग्ना जिवीत तुमचें जोत मुखार वचना देखून ताका देवाचें उतर पयलेंच आमकां सत्राय दिता परत्यान वाच ती वळ तुमच्या जिणयेच्या जुवाक अनभवर्त्य सांगता खांद दिनाकात बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन वेचे कशें कुसुल्ले आंबे आनी बरे आंबे सांगाता दवरचे कशे ह्या बरी कुसुल्ली केली आसा तर बरो गोडाय पिकलो फ्रेश आसा सांगाता दवरचे कशे लेनी बाई बरी कन आसता ते आमकां समजता जाल्यार भाव म्हणे हे कित्याक समजना देखून आमची साल हेर मनशांच्या साली सारकी न्हय आनी ताच्यो वाटो वेगळ्योच आसात न्ही आमचे वाटोच वेगळेच आमची चिंता वेगळेंच आमचे उलोवणें वेगळेंच आमची कामाय वेगळींच लोक चिंता न्ही अरे जायचे वेगळें जायचे भाव भयणीनो तुज्या भावार्थाक साक्ष तुज्या बऱ्या सालीक साक्ष तुज्या प्रामाणीकपणाक साक्ष आमी भितर अशें आसून न्ही हाजे पयलें सांगना न्ही भितर आसतना जेजू भायर येतना जुजे म्हणून न्ही ह्या भितर आसतना ना पुतू देवाचे पुतू भायर येतना भुतू बरें उडास दवरा 2 शब्द पुरो हांव भितर आसतना देवाच्या पुता हा बरी आनी भायर गेल्या वेळार देवसाच्या दूत भुता बरी आहा मुखार ऐका आमी नीच म्हूण तो लेखता अशुद्ध वस्तू थावन आपूण पयस रावता म्हणले भशेन आमच्या वाटा थावन तो पयस रावता आतां अशें चिंता कोण प्रामाणीक मनीस चिंता की ते उरले चिंतात कांतयता कोणाक प्रामाणीक मनशाक कांतयता गी ते अशे ते तशे ते पियेतात ते बेबदे ते गम्मता मारतात ताका गी कंत कोणाक कांतयता प्रामाणीक मनशां पळयल्या वेळार ह्या वायटा दारतल्यांक कांतयता तुका तुवें उलोवची गरज ना तुजें बरेंपण पळोवन तुजें भगवंतपण पळोवन तुजें पवित्रपण पळोवन हेरांक तांचे अंतस्करण कितें जायचें कांतय जाय
तांकां समजायचे आमी कडच्यान सगळें वायट, आमी कडच्यान सगळें सारकें न्ही म्हणून. देखून तुज्या प्रामाणीकपणा वरवींच तुवें न्ही झुजेच्या प्रामाणीक. तो खंय भावा कडेन झगडूंक गेलो की, वादविवाद करूंक गेलो की, लढाई करूंक गेलो की, झगडें करूंक गेलो सांगा. तो ताज्या प्रामाणीकपणांतच जियेलो वय मू वय की न्ही. पूण क्रमेन कोण जिखलो? झुजे जिखलो मात न्ही, झुजेच्या पदवेकाल अधिकाराकाल तांकां गुलामा बरी जियेचे पडले. देखून तुज्या प्रामाणीकपणाक इनाम आसा. मुखार आयका. प्रामाणीक मनशाचो शेवट भाग्य म्हूण तो सांगता आनी देव आपलो बापय म्हूण बडाय करता. देखून प्रामाणीक मनीस कोणाक आयकता? देवाक आयकता. बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगान भजेक पळोवसो. बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगान भजेक. देखून तुजो भावार्थ देवाचेर, भरोसो देवाचेर, पातयेनी देवाचेर, विश्वास देवाचेर, तुजो संपूर्ण मोग देवाचेर दोन तूं जियेत आसतना लोक कितेंय म्हणून दी ना तुका भिरांत. कित्याक तुजी पातयेनी कोणाचेर? तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळ, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळ. कश्टांची मोडां म्हजे आयल्या वेळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू. ह्या पातयेनींत आमी हालोंक नजो. घट्ट निट्ट फिट्ट थीर दृढ. जोशुआक म्हणलें तूं दृढ राव, तूं थीर राव वय मू. जोशुआच्या बुकांत आवसरी 1 वळ ऐका 8 आनी 9. तूं थीर राव, तूं दृढ राव, घट्ट राव. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर. तांतू बरयला ते तुवें सत्रायेन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतले. हांवें तुका फरमयला न्हय, दृढ आनी थीर राव. दृढ राव, थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो. प्रामाणीक मनशाचो संपूर्ण भावार्थ भरोसो पातयेन विश्वास देवाचेर भाव न्ही मनशांचेर. सुकोणी मनशांचेर पडोवनच खंयच्याच घडये, खंयच्याच कारणा खातीर, खंयच्याच गरजां ती. प्रामाणीक मनशाचो संपूर्ण भरोसो देवाचेर, भावार्थ देवाचेर. तो म्हाका राखतलो, तो म्हाका सांबाळटलो, तो म्हजे सवय आसा, तो विश्वासी करतलोच. तेसलोनिके घरां पयल्या पत्रांत 5 वळ 26 ऐका. 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. तुका विंचलोलो, तुका रचलोलो, तुका आपोवणें दिल्लो, तो करतलोच. कित्याक तो विश्वासी म्हणटा. ऐका. जाणे तुमकां आपोवणें दिला, तो सदांच विश्वासी तशें आसता हे तो करतलोच. खंयच्याच घडये देव अविश्वासी जावचो ना. आमी अविश्वासी जाता थोडे फावटी. आमी कोणाचें आयकून, इश्टाचें आयकून ताका दुखता कोण, नाका दुखता कोण ना म्हणून. आमी वसना जाल्यार ताका बेजार जाता कोण ना म्हणून. आमी खायना जाल्यार, जिविना जाल्यार ताका बेजार जाता कोण ना म्हणून. कोणाक मानवंक सोदतात? सांबाळ कोणाक मानवंक सोदतालो? कितें म्हणालो तो एफेसकारांक बरोवन आवसवर 5 आनी वळ 10. Ephesians chapter 5 verse 10. सोम्याक कितें मानवाता ते सोदून काडूंक शिका. प्रामाणीक मनीस देवा कितें मानवाता, सोम्या कितें मानवाता तेंच करता. कोणी कितेंय म्हणून दिता, कांय फरक पडना. सगळो लोक तुजे विरोध उपराटून दी, कांय फरक पडना. सगळो संवसारच तुजे विरोध वचून दी, कांय फरक पडना. कित्याक? तुमचो म्हजो आसरो, तुमचो म्हजो बरोवसो. पाटी ताची उतरां खरी की म्हूण पळोवया, ताका कितें घडतलें म्हूण सोदून काडया. जर तर प्रामाणीक मनीस देवाचो पूत, देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मनांच्या हातांतलो ताका निवारतलो. आतां निवार लागीना.
जेजू दुस्मानाच्या हातांत पडलो वय म्हणून मागीर आमकां आयच्या शुभ वार्ता म्हणून आयको मेळटालें. जेजू सांगता वय मू तो दुस्मानाच्या हातांत पडलो, सगळ्यांनी ताचे तिरस्कार केलो, पूण ताका देवान उसू मारलो की ना? देवान निवारलो की ना? कित्याक देवान निवारलो? विधेय जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत बापाक विधेय जावन तो प्रामाणीकपणान जियेलो. पूण हांगा हेर कितें करतात? परीक्षा करतात. पळया आजो देव म्हाका रगता जाल्यार पळया न्ही, आजो देव म्हाका येवन सांबाळटा जाल्यार पळया म्हणून. हांवें तुमकां एका शिकवणें सांगिल्लें न्ही की जैलांत आशिल्ले कैदी आनी एकलो केदाळ दिंबेर पडोवन मागतालो आनी एकलो कैदी हाजी केळकुळां करतालो. हो कितें तुजो देव तुका वेगळी जैलांतलो भायर काडटाय, तूं बारी दिंबेर पडोवन देवाक उलो मारताय. ताणें म्हळें म्हजो देव म्हाका भायर काडटा की ना म्हळें गरजेचें न्ही, म्हाका देवान कित्याक हांगा भितर हाडला म्हणून म्हाका समजूचें गरजेचें. म्हज्या देवान म्हाका हांगा भितर कित्याक हाडला कैदी जावन जैलांत कित्याक दवरला म्हणून म्हाका जाणां जावं खुशी आसा न्ही. म्हज्या देवान म्हाका काडीचें आनी भायर व्हरीचें म्हणून. दानियेलाक देवान राखोंक ना गी सिंहाच्या दोलींत. इस्रायल परजेक इजिप्तकारान तावन राखोंक ना गी सरस्परान. तुवें खरेंच तूं विश्वासी रावल्या तो तुका राखता आनी सांबाळटा. वायटा विघ्नांतलो तो निवारता. देखून तो दावीद राय म्हणटा न्ही गी कितले फावटी आमी ताजो उडास काडला. किर्तन 9 आनी 1 वळू 14-15, Psalm 91:14-15. हांव ताका निवारतलो म्हणटा, हांव ताका राखतलो म्हणटा आनी लांबाक दिवन ताका दाजोशी करतलो, सन्मान करतलो म्हणटा. ऐक तो म्हजो मोग करता देखून. कोणाचो मोग करताय देखून. ताका वयर दवरूंक मनशांचो मोग केल्या जायना भाव भयणी. कोणाचो मोग? तो म्हजो मोग करता देखून. कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलें बरी मगदलेना बरी हांव आनी तूं आमी जेचो मोग करता जाल्यार हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून. ताजें नांव तूं वळखताय देखून. हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारता जाल्यार हांव ताका जाप दितालो. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसतलो. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. कोणाच्या हातान पडल्यार हाच्या पयलीं कितले फावटी आमी आयकलां न्ही कोणाच्या हातान पडल्यार आमी सुरक्षीत. मनशांच्या हातान पडा नाकात, पदवीदारांच्या हातान पडा नाकात. मनशांच्या हातान जावन खंयच्याच तांच्या आवडणेक तुमी बोला नाकात. ते थोड्या काळाक मागीर ते तुमकां विचारतले. आतां आसा न्ही ताजे सांगात मेळिल्ले ताजे इश्ट आतां सुरसुरतात. आमी कित्याक ताज्या फाटल्यान गेले, आमचो बॉस म्हणून, आमचो हिरो म्हणून, आमचो म्हणून आमी ताज्या फाटल्यान गेले. आज ताच्या सांगात आमी आसा कैदी जावन. तो बायन पडला ताच्या सांगता आमी बायन पडल्या. तुका नाका मनशांचेर तुका विश्वास आनी माने आत्मानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करया. अशें ताचे लीनपण आमकां कळीत जातले आनी ताची सोंसणीकाय आमी पारखितल्या. देखून तुजे म्हजे आमच्या प्रामाणीकपणाची परीक्षा जातली भाव भयणी. तूं कितलो प्रामाणीक. काल तुमी साक्ष आयकले म्हणून आयडाबायची पिड्यांत कितलो तूं प्रामाणीक. कश्ट येयल्या वेळार तूं कितलो प्रामाणीक. दुस्मान तुजेर दाड घालतना तूं कितलो प्रामाणीक. तुजेर सर्ताची निंदा उलयल्या वेळार तूं कितलो प्रामाणीक. माथ्या वाचवांचेर 5:12 कितें म्हणटा? 11 आनी 12 Matthew 5:11-12. म्हजे पासत तुमकां आत्मान सोसूंक मेळटना कितलो प्रामाणीक. दगदणी बगताना कितलो प्रामाणीक. आनी सर्व तरांची सर्ताची घटपांकन कितें उलयतात ह्या फायसाला ह्या पेपरार आयलां ते जाल्यार तूं कितलो प्रामाणीक. तुमचेर आड उलयतात, तुमच्या विशयान कितले आड उलयतात कितलो प्रामाणीक. ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी. म्हळ्यार तूं प्रामाणीकपणांत तेय सर तुज्या प्रामाणीकपणान तुजी येताली तूं भागी. संतोष आनी उल्हास पावा. कित्याक तुका येतलो एक दीस संतोष असो दीस, उल्हास असो दीस, जुजेक पळय पाव जाल्लो तो दीस. ह्या जेजू फाव जाल्लो तो दीस, महिमेचो दीस. ह्या पावलाक फाव जाल्लो तो दीस, महिमेचो कुरो ताणें आपणायल्लो दीस. ह्या जेजूच्या शिसांक फाव जाल्लो तो दीस, ह्या स्तेपाना फाव जाल्लो दीस. कितें फाव जालें ताका? ताणें दोळे उक्ते केले, सर्ग उक्तो जालो आनी देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या कुशींत आसलो ताणें पळयलो वय मू. आनी ताणें कितें केलें? ताजो आत्मो कोणाक स्वाधीन केलो? त्या बापाच्या स्वाधीन केलो. आनी ताज्या बापाच्या कुशीन आसल्या जेजूच्या स्वाधीन केलो. सोमी हें पाताक तूं तांचेर मांडी नाका म्हणून ताणें
प्राण केलो आनी ताजो आत्मो ताणें समर्पीत केलो. कोणाच्या हातांत वचून शबी तरांत वचून तो पावलो ताज्या प्रामाणीकपणा वरवीं विश्वासपणा वरवीं जावं पुरो ताका पात्रायली ताजी कूड बरें हांगा बेसां केली पूण ताजो आत्मो बचाव जालो. त्या घडये ताजो आत्मो ताणें बचाव केलो. जेजूनी म्हळें बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हणून ते नेनात. जेजून ताजी कूड मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें खंयच्या कश्टांक ताणें आपणाक समर्पण करूंक आसा म्हणून जेजू सांगतालो. आनी 20वी वळ लजेच्या मरणाच्या फर्मान ताका दिवया कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हूण ताणें आमकां सांगलां. हें आतां जावं पुरो बरें लांगा जानव्याच्या बुकांत पूण घडलां कोणा तें घडलां कोणा तें आमी वाचता इजायाच्या बुकांत वचून 50 आनी वळ 4-9 वाचून काड. परस्पर सेवाक तेज्या विशयांत कितें सकर ताणें अनुभव करूंक आसा म्हणलें इजाया मुखांत पयलेंच कळीत केलां. ऐका इजायाच्या बुकांत वचून 50 वळ 4 वयर कितें म्हणलां सर्वेस्परसो सेवाक प्रामाणीक सेवाक ताका कितें सगळें सोसूंक आसा. ऐका थकलेल्यांक धैर्य दिवचे एक उतर सांगूंक तुज्या प्रामाणीकपणा वरवीं तूं हेरांक धैर्य दिताय एक देख दिताय. आतां कितलोसो लोक मारतेर मेला वय वय की न्ही संवसारांत जेचे सर शिस मारतेर मेल्यात वय की न्ही. जायते जाण आतां आमचो महात्मा गांधी जाल्यार म्हणत मारतेर मेला वय कितें जावन मेला तो हेरांक एक देख जावन गेला. देखून कितें बरलां तें थकलेल्यांक धैर्य दिवचे एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. एका शिसाची जीब दिल्या. विदेश जाल्लो शीस कालतो जाल्लो शीस प्रामाणीकपणान जिल्लो शीस देवाक संपूर्ण तरान मानवाच्या रितीन जिल्लो शीस एका शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. प्रामाणीक मनीस केदाळ देवाच्या उतराक चीत दिता न्ही कोणा उलोवण्याक. ओ तो अशें म्हणटा अशें म्हणटा. आज 1000 जाणांचो भावार्थ दंडला कित्याक ते 1000 जाणांक ऐकातात. आज युट्यूब येवन युट्यूबार जायत्यांक आयकोन आज 1000 जाणांचो भावार्थ दंडला भाव भयण. खरेंच तूं जेजूक एकल्याकच आयकता जाल्यार तुजो भावार्थ दंडला ना तुजें प्रामाणीकपण तूं होगडायनाय मात न्हय हर एक घडी हर एक वेळार म्हणल्यार बरी तुज्या प्रामाणीकपणांतच तूं जियोंक शकताय. आज मनीस चंचल जाला. काल एक तरेची चिंताप आज आनी एक चिंताप. काल कोणें सांगलें हांव तें सत म्हूण मानून गेलें आज आनी कोण कितें म्हणटा तें सत म्हूण मानून घेतलें. पूण प्रामाणीक मनीस तशें न्ही. कितें करता सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना हांव पाटी सोरूंक ना. म्हाका मारतेल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. पळय दाखयल्या की ना जेजून ताणें सांगलें मात्र न्ही म्हाका सोसूंक आसा म्हाका मरोंक आसा म्हाका जिवांत उठोवंक आसा म्हूण सांगलें मात्र न्ही हांगा इसाया मारी पात पयलेंच प्रवाद कर कितें जावंक आसा त्या विशयांत पयलेंच बरोवन घालां. म्हजी पाट हांवें दाखयली म्हजे काड ओडतेल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केण्या आनी थिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता देखून. वडल कितें म्हणलें देव ताच्या आदाराक येता गी पळय म्हणून वय की न्ही. सवाल आतां कितें म्हणटा सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें आत्मनाची पर्वा करूंक ना. फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणून आयकलें तुमी बाबा विजयान सांगतना हय मू तें हांव फारीक करता म्हणालो सर्वेस्पर देव म्हणून. हांगा हे तुज्या आदाराक कोण येता तुज्या कश्टांत तुज्या आकांतांत तुका धैर्य दिवंक कोण येता. मागीर देखून देव सांगचें न्ही म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस. म्हज्या आदाराक देव येता देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भशेन घट केलां. पळय न्ही हांवें तोंड उक्तें करून म्हणलें की हांवें कोणाक सोडलां सगळें बापाक सोडलां. तो म्हज्या आदाराक येता कितें करूंक आसा तो करता. देखून प्रामाणीक मनीस आपलें तोंड कितें करता फातरा भशेन घट करता. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. तुज्या प्रामाणीकपणा वरी खंडी जावन तूं लजेक पडनाय. आनी कितलीं केळकुळां केल्यार निंदा केल्यार खबरो केल्यार केबड्यो केल्यार तुज्या विशयांत कितली चाडयो सांगून कितें म्हणटा तो वायट प्रचार केल्यार प्रामाणीक मनीस केदींकच लजेक पडना. पडोवंक देव सोडिना. म्हाका न्हीद करून दिता
तो लागींच आसा, तर म्हजेर कोण फिर्याद करीत? पळय कितले हें पळया, सरस्वराच्या सेवाका कितलो भावार्थ पळया, भरोसो पळया, पातयेनी पळया, विश्वास पळया सरस्वराचेर. तो म्हज्या आदाराक येता, तो म्हाका नीत करता, तो म्हज्या पक्षान झुजता, तो म्हजे म्हळ्यार म्हजे विरोध झुजतेल्यांचे परीकपण तो घेता. मात न्ही इसायाच्या बुकांत 50:3-4 तो न्ही एका जें कितें जेजून सोंसलें, कितें सकट सोंसलां तुजे खातीर, म्हजे खातीर, आमचे खातीर. ऐका, खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, तुजे म्हजे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखींचो भार ताणें घेतलो. तुज्या म्हज्या आमच्या आपातकां वरवीं आमकां मेळ्ळी जाल्ली शिक्षा, ती दूख, ती कंत, ती बेजाराय, ती कितें म्हणटाय शिक्षा ताणें भोगली. ख्यास्त भोगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्याव. न्ही तूं क्यास्त ताचेर पडली, मार ताका दिले, जर्माने ताका मारलें, ताका विंगो केलो, अवमर्याद लज ताणें भोगली. करिनातलो खंयच्या सुखीक म्हणून आमी चिंतल्याव, पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विटलो. पळयांनी, आमच्या अपराधा लागून. तुका आनी म्हाका आमकां भाव भयणीनो वाट दाखोवच्या खातीर, प्रामाणीकपणाची जिणी कितें जिवनची वाट दाखोवच्या खातीर देखून तूं म्हजे खातीर, म्हजे पासून म्हजो जेजू कोर्सार मेलो, पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो, पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो. आमच्या पातकां खातीर ताका, आमच्या पातकांक लागून तो चिड्डालो, ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. आमकां मेळ्ळी जी आसली ती शिक्षा, त्या शिक्षे वरवीं आमकां शांती ताणें जोड दिली, आमकां पातकाच्या बॉक्सांनी जोड दिलें, आमकां जिवीत जोड दिलें. आनी ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्याव. आमचे घाई ताणें घेतले, ताज्या कुडीर कसली पिडा नातली, गाय नातले, पण तुजे म्हणजे आमचे घाई ताणें आपणाचेर घेतल्या. ताज्या गाया वरवीं आमी गुण जाल्याव. आमी सगळीं शेळया भशेन शिंपडून गेल्ल्याव, हर एकल्यान आपापली वाट धरली. न्ही पळया, संवसारी आमी जिवीत जिवन आसतना कशें आसल्या. आतां तुमकांच विचारा, आमी आमची वाट धरली की ना, आमची चिंत दवरून आमी जियेल्ले की ना, आमची खुशी आमी केल्ली की ना, आमकां जाय जाल्ल्या बरी आमी केल्लें, जेवल्लें, गेल्लें आनी केलें आसा की ना. आतां कित्याक ना? आतां कोणें तें सकड आमचे तोंड पयस केलां आनी कोण आमकां वाट दाखयता? कोण आमकां पयल्या ती कितें म्हणटा इश्टाकार सोडून सांडून संवसारी म्हणटात वायट सांडून बऱ्या जिविताक कोणें तुका म्हाका आमकां हाडपा वयला? ताजो त्याग, ताजो सॅक्रिफायस व्यर्थ गी. जर तर तूं पाटी मेताय परत संवसाराक तें सकड व्यर्थ जातलें. जर तर आमी ताका विश्वास रावता, ताजो त्याग, ताजे कश्ट ताणें तुजे खातीर, म्हजे खातीर, आमचे खातीर सोंसलें सकड व्यर्थ जावचें ना, बदलाक सार्थक जातलें. ताज्या गाया वरवीं आमचे गाय गुण जातले, ताज्या मरणा वरवीं आमकां जैत मेळटलें. मात न्ही ताच्या कुर्साच्या मरणा वरवीं रक्ताच्या वरवणे वरवीं आमकां पदकाच्या बॉक्सांनी मेळ्ळो न्हू, आमी जिवनपणांत ताजे सय भागीदार जातले. देखून हें कळयल्ल्या उपरांत आमी आनी मुखारी जाले, कितले प्रामाणीकपणान जियेचे, विश्वासांत मात न्ही ताका मानवाच्या रितीन जियेचें गरजेचें. खाली तें बरो येयला म्हणून न्ही, ह्या फुडें आनीक चड आनी चड. कालच्या शिकवणेन हांवें सांगलें, जेची वळख जाल्ल्या घडये येतावन निमाणी घडी पर्यंत मरी म्हाका जाल्यार कोणाक सांगत आसली, कोणाक सोदून मेळटली. तशी परिस्थिती कसली आसो न्ही, भायर कोणी येवन दिता, हे नासतना रावन दिता. काल भाव आंड्रोनी सांगलें न्ही, तो म्हज्या खातीर जेजू कोणा खातीर मेला. हर एकल्यानी हांगा आसल्या हर एकल्यानी चिंतीचें कितें, तो फादर जेरी खातीर मेला वय गी. म्हजे खातीर, म्हजे पासत म्हजो जेजू खुर्सार मेलो, म्हजे खातीर म्हणून हर एकल्यानी, म्हज्या पातकां खातीर हांवें ताका विधलो. ती शिक्षा ताणें आपणाचेर जोडली. तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंक आनी मुखार. पूण आमा समेस्त तांच्या अपराधांचो भार
सर्वेस्परान ताचेर घालो. पळया न्ही देवाचे उतार सांगता तुझ्या म्हज्या हर एकल्याच्या मनीस जाल्या हर एकल्याच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. नंतर ताणें कित्याक कुरीस वळोवचें आसलें तो एक संकेत मात सुचान मात भार अदीक कुरीस ताचेर आनी ताच्या खांद्यार दिलो ताचो अर्थ कितें तुजी म्हजी आमची सर फात का कशें गाडवाच्या पाटीर पळय घालतात पुराय लोड मातयेचो लोड की आनी खंयचो न्ही गाडवां पळयल्या तुमी गाडवांच्या पाटीर मदें एक चिरलेली गोनी आसता शिल्यांनी भरतात ते शिल्यांनी भरतात वय मू ह्या कुशीनी चडाय त्या कुशीनी चडाय आनी ओन येता न्ही देखूनचो त्या हाजेर बसून आयिल्लो जेजू जेरुसलेमा प्रवेश जाताना कसो आयिल्लो शिंगरू गाडवाच्या शिंगराचेर बसून आयिल्लो हांगा देवाचे उतार सांगता तुजे म्हणजे आमचे सर्वांचे सर अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. सर्वेस्परान ताचेर घाल्लो ताका निष्ठुरायेन चलयल्लो तरी तो खालतो जालो. पळया न्ही देखून हे पुटी भाव भयणींनो प्रामाणीकपणाचें जिवीत आमी विसलेल्या उपरांत कितल्या निष्ठुरायेन तुका संवसार चलोवन दी तुजेच कुटुंबाचेर कितल्याय निष्ठुरायेन तुका चलोवन दीत तुजे इश्ट तुका कितल्याय निष्ठुरायेन चलोवन दीत पूण तुवें आनी हांवें कितें जावंक आसा तरी तो खालतो जालो. खालतो जालो देखून हें गरजेचें कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या प्रामाणीकपणाची परिक्षा जाता हांगासर भाव तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जत्न असलें म्हण कितें परिस्थिती येता सबार रितीने तुज्या म्हज्या आमच्या प्रामाणीकपणाची परिक्षा जाता आनी देवाचे वता तुका आनी म्हाका आमकां कितें म्हणटा हर एक परिस्थितीन तुवें आनी हांवें आमी कितें जायचें आब्राम लिंकाना बरी तकले सकला घालना आसाय म्हळ्यार कोणी कितें म्हणून दीत कोणी कितें उलोवन दीत तुवें खंय रिएक्ट करूं नजो रिएक्ट केल्यार तुजें प्रामाणीकपण तूं वगडायता उलोवंक सोडा मदत तेजो केदाळ म्हणटाली तुजे भशेन कितें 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 एका जर्मन ग्रीड म्हळ्यार एका स्त्रीन नाका जाल्लें पळय बरयल्लें व्हडल्या इंटरनॅशनल मॅगझिनाचेर आनी मदर तेरेसाक एकल्यो म्हणटा मदर आल्या तुजे भशेन कितें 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 बरोवन घाला त्या स्त्रियेन जर्मन ग्रीड म्हळ्यार का स्त्रियेन म्हणून तिका सांगतना तांकां कितें बरोवंक आसा ती बरोवन दिता आमी आमचें काम कर नंतर हांवें म्हणली मदर तेरेसा कोणाक कितें बरोवंक आसा ती बरोवन दीत आमी आमचें बरें काम जेजू तेंच करून गेलो जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो देखून हें सक्कड इजाय पात जें कितें पयलेंच बरोवन घाल्लें आज जेजू परत्यान तो उडास काडटा आपल्या शिसांक कितें जावंक आसा विग्गीस जावंक आसा आयच्या शुभ वर्तमानांत एक मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 9:30-7 पर्यंत मार्क चॅप्टर 9:30-37 थंय तावन भायर सर वयर कितें बरयलां जेजू आपल्या मरणा आनी जिवंतपणा विशान नव्यान उलयता जिवन जाय जाल्यार पयलें मराचें वय मू तुमकां पयलें जिवन जावंक जाय की पयलें मरोंक जाय आमकां मरोंक नाका आमकां जिवन जावंक जाय वय मू साबार्दांच्या मोतीन तेंत आसा मरोंक नाका जिवंत उठोवंक मेल्या शिवाय जिवंत उठोवंक जाता गोवाचो कण मातयेन पडलेल्या शिवाय पळय ते तेका भाव भयणीनो जिवंतपणांत आमी उठोवंक जाय जाल्यार पयलें ह्या संवसाराक मरोंक जाय आमच्या कुडीक मरोंक जाय संपूर्ण तरान देखून जेजू पयलें आपल्या मरणा विशयान सांगता आनी उपरांत आपल्या जिवंतपणा विशयान तशें सांग कळयता थंय तावन भायर सन ते गलिलियांतल्यान उतरतले ते वेतात ते कोणाक सकळी जावचे ताका नाका आसले कित्याक ताच्या शिसांक तो शिकयत अशें सांगतलो शिजा पयलें सांगलां ताणें शिसांक खाली देवाच्या राजा विशयान सांगतालो मात्र न्ही आपणाक कितें सगळें भोगूंक आसा आपणाक कितें पुराय सोसूंक आसा तें शिसांक पयलेंच ताणें सांगलें कितें सांगलें मनशा पुताक धन लोकांच्या हातान दितले आनी ते ताका जिवेशी मारतले पूण जिवेशी मारतस तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उठतलो हें सांगताना न्ही आनी एका जाग्यार पेद्रू येता म्हणटा हें तुका घडना
जावं सोमिया म्हणटा आनी जेजून कितें म्हळें म्हजे सरशिलो पयसर म्हळ्यार तें घडोवंक आसा ती बापाची खुशी. देखून प्रामाणीक मनशाक हें सकट सोसूंक आसा. प्रामाणीक मनशाच्या जिवितांत ही जायते संवसारांत आसतनाच भाव भयण तुवें आनी हांवें आमी सोसूंक आसा. जेजून पयलेंच आमकां तें दाखोवन दिलां. लोकांच्या हातांत ताका दितले ते ताका कितें करतले जिशी मारतले पूण थंयसर पुरो काबार जावचें ना. पूण जिवेशी मारतस तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो. साबार जाणांनी चिंतलें सत तुमी आयकलां ना पुरो सताक जुदेवांनी पुरलें. सत म्हणल्यार जेजूक जुदेवांनी कितें केलें पुरलें पूण तें सत तिसऱ्या दिसा उठलें. देखून पयत पुस्तकांत कितें सगळें सतां आसा तुमी पूर्ण दवरियेत पूण ती थंयच फोंडांत उरानांत कितें जातात ती सर सतां उठतात जिवंत जातात. खंयच्या रुपार मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार कुरप्या रुपार शांती समाधाना रुपार काकुलते रुपार आत्म्या रुपार मात्र न्ही उजवाडा रुपार पयतपणा रुपार भगवंतपणा रुपार कितें जावं तुमी पुरलें पुराय संवसारांत कितलेंय पुरल्यार तें उठोवंकूच आसा. आनी उठलां गी ना कोण आहा थंय कोण आहा थंय संपूर्ण तरान उठला. देखून तिसऱ्या दिसा कितें जातलो आपूण पुनर्जीवन जातलो. पूण ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना आनी ताचे लागीं विचारूंक की ताणें धैर्य घेतलें ना. पळय आनी तेंचें चिंताप दुसऱ्यांत ती आनी केरा कोण आसात जेजू केदाळ परमेश्वर जाता कोणान. भाव भयणीनो संवसारांत ती साबार जाण हातूं आसात सेवेंत आसात म्हळ्यार हांगा न्ही आमच्या सेवेंत न्ही दुसऱ्या सेवेंत आसात केदाळ तांकां प्रमोशन मेळटा कोणा म्हणून. हांगा जेजू शिष्य तेंच आशेन आसले केदाळ जेजू खंय व्हडलो हें जाता राय जाता कोण ना चक्रवर्ती जाता कोण ना आनी ताच्या राजांत आमकां न्ही गी हाचे पयलीं म्हणांगेन एकलो उजव्याकान एकलो तें ताच्या राजांत म्हणून. पूण साबार पोटी विचारलां तुजें राज केदाळ स्थापन करताय सोमिया म्हणून. तांणी चिंतलें संवसारांत तो राय जातलो म्हणून जुदेवांचो राय म्हणून. पूण जेजू ताच्या पुनर जिवंतपणा विशयांत सर्गीच्या त्या जिवंतपणा विशयांत उलयतना ते मागीर मुखार तर्कन येतात. ऐका 57 वड कोण ते कफरनाव येवन पावले. आतां जेजू वड तांकां जेजू आनी वड आपूण वड म्हूण सांगूंक जायना. असल्या पैकी उरल्या पैकी आपूण कोण सिनियर न्ही कोण ज्युनियर सगळ्यांनी वड कोण ते कफरनाव येवन पावले. हे संवसारी मनशां थंय चिंताप आसा भाव भयणीनो. ग्रेस्तां पैकी आसात आतां लिस्ट आसा की ना 10 जाणांची ग्रेस्तांची लिस्ट आसा की ना तातूंत नंबर 1 नंबर 10 तावन सुरू जाता 9 8 आनी तातूंत नंबर 1 कोण वय की न्ही हातूंत व्हडले मिनिस्टर न्ही आसात तातूंत नंबर 1 आसा की नंबर 1 नंबर 2 म्हणून आसा की ना आमच्या हातूंत नांवां काडूंक नाका म्हाका वय गो केदाळ पुराय न्यूजांत दितात नंबर 1 आनी नंबर 2 बारी जोर आसात म्हणून. कोण ते तुमकां कोत्ता तूं नांवां काडची गरज ना. देखून कोण श्रेश्ठ आतां आमी हांगा 5 जाण आसा न्ही गी देवाचे उतर दिवचे आमचे मदें तर्क जाल्यार आमच्या 5 जाणां पैकी कोण श्रेश्ठ देवाचे उतर दिवच्यात म्हळ्यार हंकार न्ही हंकार वय की न्ही. आतां हांवें म्हळ्यार हांव श्रेश्ठ आनी कोण म्हळ्यार तांणी श्रेश्ठ तर्क वय की न्ही. पूण जेजू कितें म्हणटा म्हळ्यार खंयच्याय ती आतां काली आमी देवाचे उतर दिवच्यात मात्र न्ही गायन करच्यात मात्र न्ही हांगा सेवा दिवच्यात मात्र न्ही हांगा आमी कोण आसा आमचे मदें तसलें चिंताप आसा जाल्यार हांव जेजूक चड लागी न्ही हांव जेजू चड मोगासो न्ही ताजे वनी हांव चड ताका गरजेचो न्ही म्हळ्यार चिंताप तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा तर जेजू कितें म्हणटा ऐका. आनी घरा पावतस तुमी वाटेर कितें तर्क करीत आसल्यात म्हणून जेजून आपल्या शिसां लागीं विचारले. पूण तांणी जाप काडली ना जाल्यार जेजू कळीत आसा की ना. जुवांच्या वांजेलांत वचत 2:25 कितें म्हणटा ऐका. जॉन चॅप्टर 2 वर्स 24-25 तांणी विचारलें जेजून विचारलें शिसांक कितें तर्क नासल्यात जाल्यार तांणी जाप काडली ना. पूण जेजू कळीत आसा म्हणटा देवाचें उतर ऐका. जुवांचो वांजेला वचत 2:24 आनी 25 पूण जेजू सक्कड मनशांक वळखतलो जाल्यान तो तांकां पातयेलो ना. मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा ते तो बरो जाणा आसलो. भाव भयणीनो हाज्या पयलीं बेल्याची झडटी करिनाका कोणाची सूख दाखोवन दिनाका म्हणून जायते फावटी आमी आयकलां. कोणाची सूख आमी दाखोवन दिवची गरज ना. कोणाची झडटी तुवें आनी हांवें आमी करची गरज ना. तो असो हें अशें ती तशी म्हूण सांगची गरज ना. कोण कितें म्हणलें कोणाक कळीत आसा
देवाचे उतर कितें म्हणटा 25वी वळ मनशांच्या मनशांच्या अंतस्करणांत अंतस्करणांत कितें आसा कितें आसा ते तो बरो जाणा देव आसलो जाणा ताका सकट कळीत आसा मुखली वळ वास बरो जाणा आसलो जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशांत ताका रुसवात गरज नातली खंयच्या मनशाक राणी सांगची गरज ना गरजपणा ना देखून तुमी थोडे म्हजो घोव असो म्हजी बायल तशी म्हजो भाव असो म्हजी बहीण तशी सांगची गरज आसा जेजू कळीत ना गे देखून आतां ती पळय मागणी हांगा बंद केल्यांत आमी नाजाल्यार हांगा तुमी पळय जेजूक सांगतात तूं जेजू तुका खबर ना तो येवन अशें करता तो तशें करता न्ही गे जेजूक तुमी कितें दितात कंप्लेन दितात गरज आसा गे तुजी गरज कितें ताका कळीत ना गे सगळ्यांचे अंतस्करणांत ताका कळीत आसात की Acts chapter 1 verse 24 कितें म्हणटा आयका अपोस्तलाची कृत्यां 1:26 उपरांत तांणी हे परी मागले सम्या समेस्तांची अंतस्करणां तूं जाणाय तितलेंच मागता तुमी अशें मागाचें शिसांनी कितें मागलें समेस्तांची अंतस्करणां तूं जाणाय देखून सम्या तूं जाणाय ताजें कितें ताजें मन बदला ताजे जिवितांत कितें गरज आसा तूं जाणाय सम्या तुजो आदार तुजो आशिर्वाद ताका दी बस तूं कितें खुशी व्हरता ताणें जावंक तिणें जावंक थोडे फावटी आमी आमची इच्छा दाखयता नो ताणें हांवें चिंतल्या बरीच जायची हांवें सांगल्या बरीच जायची सम्या तुजी खुशी जावं हर एकल्या खातीर देवाची एक योजना आसा की ना तुज्या योजनांत तुज्या खुशे प्रमाणे कितें तुवें ताचे खातीर निर्मिला हांवें तेंच ताचे थंय तिजे थंय जावं पूण तुज्या जिवितांत तुजें प्रामाणीकपण तुवें कशें जियेचें तुवें कशें देवाक मानवाचें तें तूं सांबाळ देखून तांकां जेजू कितें सांगता पाटये हेच्या शुभ वर्तमानाक पूण तांणी जाप काडली ना कारण तांचे मदें कोण व्हड म्हूण वाटेर आसतना तांणी एकामेका तर्क केल्ले आज संवसारांत जावचें कित्याक ही गालाटो जावं दी मोसर जावं दी राग जावन मागीर दुसऱ्या वचपाक आमकां कळटलें ह्या खातीर भाव भयणीनो आपूण तुजे वरनी चड बुदवंत आपूण तुजे वरनी चड गरजेचो आपूण तुजे वरनी चड उत्तीम हें चिंता पेतानाच आमच्या मदें कितें जाता हें सगळें उप्स जाता देखून जेजू तांकां बरो दाखलो दिता तशें चिंताय जाल्यार तुवें आनी हांवें आमी कोणा बरी जायची ऐका तेदवा तो बसलो आनी बारांक आपणासरशी आपोवन तांचे लागीं म्हणालो जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षा जर सर्गीच्या राजांत थंय सर्गीच्या राजांत देवा मुखार पयलो जावंक सोदताय तर ताणें सगळ्यांचें निमाणो जाय संवसारांत आसतना तुवें सगळ्यां परस निमाणो जायचे देवाक जो समासम आसलो जाल्यार त्या समासमपणाक तो लाभदोन रावंक ना बदलाक गुलामाचें रूप घेवन तो घालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत हांगा जेजू कितें म्हणटा जर पयलो जावंक सोदताय तर हांगा ताणें सगळ्यांचें निमाणो जायचे आनी सगळ्यांचो साकर जायचे सगळ्यांचो साकर जायचे सेवाक जायचे देखून संवसारांत जियेत आसतना हो मनोभाव कसलो मनोभाव हांव कोण तूं कोण आमी कोण सेवाक वडो लायक सर्वस्पर सेवाक म्हूण आयकलें मू सरस्वतीच्या उतराक चीत दिता तो मागीर वडोल तोंड उगडिना तो मात्र न्ही खंयच्या केन्याक गमन दिना तो वडोल आयकोन म्हळ्यार तितून पर्यंत कितें जालो तो खालतो जालो ताकाच ताणें खालतो केलो देखून जेजू हांगा ते म्हणटा कोणी व्हरतो जावंक सोदता जाल्यार ताणें हांगासर कितें जायचें निमाणो जायचें आनी सगळ्यांचो साकर जायचे उपरांत एक ल्हान भुरग्याक आपोवन आतां सांगलें तांकां समजना देखून एक देख दिजे न्ही कोणाक मुखार दवरता जेजू ल्हान भुरग्याक मुखार दवरता कित्याक भुरग्याच्या मनांत कपटपण आसाय हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप आसाय गर्व आसाय अहंकार आसाय हांव व्हडलें म्हणलें चिंताप आसा गे हांव शिकलां म्हणलें चिंताप आसा गे हांव ग्रेस्त म्हणलें चिंताप आसा गे सांगा ल्हाना भुरग्यां थंय पळया न्ही कसो लेख सांगलें मात न्ही ल्हाना भुरग्यां सारकें मन तुजें आनी म्हजें आमचें जायचें एक ल्हान भुरग्याक तांचे मुखार हाडना पोटलून जावन कितें म्हणटा जेजू जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजें नांवी घेता तो म्हाकाच घेता म्हळ्यार कितें आतां भुरग्यांक आमी कशें घेता भुरग्यांक पळोवन घेता हें हो ग्रेस्तां गेलें भुरगें हें शिकिल्ल्याचें भुरगें हें पदवेदाराचें भुरगें म्हणून आमी भुरग्यांक लागीं करता गे सांगा भुरग्यांक आमी गे तें पळोवन लागीं करता गे कोणाचीं भुरगीं जावं दीत ग्रेस्तांची जावं दी दुबळीं जावं दी ह्या शिकप्यांची जावं दी कोणें जावन काम करतल्यांची जावं मू
ल्हाना भुरगीं म्हणटा ना. सुमार तेंपा पयलें हांव हांगा आसलो गिटी कडेन आनी ती आमची ती वती रावतात न्ही सकला ती दुबळी ल्हानशा भुरग्याक आवय व्हरनात आवय सीदा करून गेली म्हळ्यार भुरगीं म्हाका पळोवन बरें स्मायल दिता आनी हांवें स्मायल दिली आनी भुरग्यांनी बरी स्मायल दिवन आवय मातूम समजता भुरग्यां थंय घमंड पूण आवय देखून तुका जेजू हांगा भुरग्याक मुखार दवरता तुजें म्हजें मन आमचें ल्हाना भुरग्यां सारकें जावन दी आनी तशें करून कितें म्हणालो जेजू जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजें नांवी घेता तो म्हाकाच घेता आनी जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्हय बगार म्हाका पाठयलेल्याक घेता म्हाका धाडलेल्याक घेता देखून पळय न्ही ल्हान भुरग्यां बरी जावन एकामेकाचो मोग करून एकामेका आमी स्विकार करून जियेल्ल्या वेळार आमी जेजूक स्विकार करता आनी जेन्ना आमी जेजू स्विकार करता जेजूच म्हणटा आमी कोणा स्विकार करता बापा स्विकार करता कितली सलीच पळया देखून आमी कोणा बरी जायची ल्हान भुरग्यां बरी जायची आतां हांगा ल्हान भुरगीं आज आतां ह्या दिसांनी काल एकलें दोगां मात रावता आज न्ही ती ल्हान भुरगीं चक्कर सांगता म्हणटा पळयची तुमी आमी सीसी कॅमेरान पळोवचे धांवतात एकामेका फटलून धरतात एकामेका करतात हय मू कितलीं जाणां भुरगीं आसा न्ही पळया ती भेदभाव आसात थंय फाटल्यान दोगां आसात भेदभाव आगे ताचे भुरगे हाजे ती एकामेका वचून हारोवन धरतात पोटलून धरतात उमेद दितात तुमी तशें करूं वचनाकात तशें करूंक सांगना तांचे बरें तुजे म्हणजे आमचें मौन जायचे तांचे बरें आमचें कलतेपण कलती काय म्हणटा आमी कलतेपण सादेपण बळेपण त्यात आयको मेळटा आमकां खंय हाच्या दुसऱ्या वचपांत आयका समजतलें जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 3 हांव तुमकां सारकें जाकोब दाखोवन दिता थंय अवस्वर 3 आनी वळू 13 तावन आयका वयर तावन येता ती जाणवाय पळया न्ही व्हडलो सांगल्या तुमकां संवसारी जानवाय आमकां गर्विश करता अहंकारी करता पूण सर्गेंत तावन येता ती जानवाय कितें करता आयका वयर तावन आमची ती जानवाय जो कोण तुमचे मदें जाणतो आनी प्रवीण तो बळेपणान आनी जाणवायेन आपल्यो करण्यो करता म्हूण हाका बरो दाखलो आमचो पयलेंचो अब्दुल कलाम पयलेंचो राष्ट्रपती वय मू सायंटिस्ट तो त्या जानवेन बरलेलो तो वय मू पूण सादो एकदम कलतो एकदम बळो ह्या देवाच्या उतराक बरो दाखलो तो जेजू उपरांत हांगा कितें म्हणटा तुमचे पैकी कोणी जाणतो जाल्यार म्हळ्यार जानवान बरला जाल्यार आनी प्रवीण आनी कोणी एकलो प्रवीण म्हणून नांव प्रवीण न्ही म्हळ्यार निपूण म्हणून तो बळेपणान आनी जाणवायेन आपल्यो करण्या पूण संवसारांत उलट्यान जाता न्ही इल्लें शिकला म्हणटा कितें आमची शिंगां फुटतात वय की न्ही पूण सर्गेची जानवाय तूं आपणायतना शिंगां पोटलेली शिंगां तुटतात आनी तूं ल्हान जाताय संवसारी जानवाय तुका आनी कितें शिंगां वड करता सर्गेची जानवाय तुका लाभलेल्या वेळार तुका पुटुल्ली ती शिंगां कितें जातात कातरून शिंगां नातल्या बरी करता देखून हांगा बरें येयला न्ही तुवें कितें जायचें तो बळ्यापणान आनी जानवायेन आपल्यो करण्यो करता म्हूण बरे देखीन रुजू करूं तुज्या देखीन तुज्या करण्यांनी तो रुजू करूं पूण तुमच्या काळजांनी कठीण मोसर आनी स्वार्थी अभिलाषा आसा जाल्यार मोसर खंय जावन येता आशा ताणें बरें नासलो म्हजे कडेन ना देखून मोसर तूं बरें खाता म्हाका कोण मेळना आशा मोसर तूं बरें कर कारार गोंता म्हाका हांगा खाली 11 नंबर बस मात्र येना रेड कार मात्र मोसर पूण तुका जानवाय ती आसा जाल्यार हांव म्हज्या ह्या 11 नंबर कारार गेल्यार म्हाका कांय अवघड ना तर म्हाका पेट्रोलाचो खर्च ना म्हाका टिकेट काडची गरज ना हांव म्हज्या कुडीकी बरी भलायकी मेळटा बरें एक्सरसायज जाता म्हणून 11 नंबराचेर हांव गेल्यार म्हाका आनी बरें म्हण चिंतचो कोणाचो मोसर पावता गे तो आंबेसाडार वचोन दी नाजाल्यार मर्सिडीसार वचोन दी नाजाल्यार तो फिएट कारार वचून ना टोयोटार वचोन दी आज भाव म्हयने पळया न्ही ओ मोसर म्हणलो आसा न्ही तुका कितें करता
संवसारी मनीस करता वडण्यो आशा उपजाश्यो करता आनी जितलो तुज्यो चड आशा तितलो चड राग तितलो चड मसोर तितले चड बारीकपण तितले चड जिद्द तुमची सबडाई उलोवन सता विरोध फटकिरे जायनाकात देखून मागीर बाडाय हांव इतलें शिकलां हांव इतलें जोडटां हांवें इतलें केलां हांवें तितलें केलां हांवें हें केलां हांवें हें बांदलां हांवें तें बांदलां न्ही खंय सतावन तूं आयिल्लो कोणें तुका रोसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय खंय सतावन तूं आयिल्लो कोणें तुका रोसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी कित्याक तुजी लढाय कसली तुजी बाडाय कित्याक सरबाराय कोणाक सर जाय कित्याक तुजी लढाय कसली तुजी बाडाय कित्याक सरबाराय कोणाक सर जाय कितली तुजी जाणवाय कसली तुजी सोबाय कितलो तुजो आदाय कोणाक तुजी ग्रेसकाय खंय सतावन तूं आयिल्लो कोणें तुका रोसलो चिंतून पळय भावा चिंतून पळय भयणी हें सकट तुजें तें हें उपजाशें करता असली जाणवाय वयर तावन देवून येना तुजें तें आशा उपजाची करची जाणवाय मोसोर या हंकार या गर्व या द्वेष पारीकपणाची बगना ह्या दुस्मानकाय लढाय झगडी उपजाची करता ती जाणवाय वयर तावन सर्गीत तावन ती येना ती संवसाराक संबंधली कीळ सैंबाची मात्र ती कीळ सैंबाची ती जाणवाय तुका आनी म्हाका आमकां नाका अशें नाकात आनी देवसाराची देखून संसार अधिपती कोण देखून ह्या संवसारांत आनी उपजोवची जाणवाय देवसाराची हाज्या पयलीं सांगलां न्ही तिमोथी पयल्या पत्रां 6 आनी 20 तिमोथी 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 20 तिमोथी तुजे तपेन दिला ते सत्रायेन सांबाळ जाणवाय म्हणल्या त्या पोकळ आनी फटकिऱ्या उलोवण्या संवसारी जाणवाय पोकळ खंय आनी फटकिरी खंय नाका ती नाका आतां फाटी वास जंय मोसोर आनी अभिलाशा आसा थंय अक्रम आनी हर एक अणवी करणी आसा न्ही तुजी आशा तुका मोसोर उपजाची करता खंय मोसोर आसा थंय चड ताचें कितें आसा दुस्मानकाय आसा अणवी करणी आसा अभिलाशा आसा अक्रम आसा लढाय आसा झगडी आसात तुमच्या जिवितांत पयलीं आसली गी ना आतां आसात गी कोणाक गोत आतां घरा वचून लढाय करतात गी ना कोणाक गोत थोड्या फावटी आमकां आयकूंक मेळटा हांगा पोरय मूं में राम बगल पे मागीर चू राम म्हणून हांगा पोरय ओट्टू बसतात मागीर घरा गेल्या वेळार कुट्टू घालतात म्हणून फळ्यान गे बाबा देवाचे उतार सांगता तशें जावंक नजो पूण वयर तावन लाभता ती जाणवाय पयले सुवातेर नितळ सर्गींत हांव येता ती जाणवाय सर्गींची जाणवाय तुका तुजें मन नितळ करता ती नितळ सांगात समाधानाची ती जाणवाय तुका समाधान तुकाय जोड दिता आनी तुजे मुखांतर हेरांकी समाधान जोड दिता भोळी आनी सादी तुका कितें करता ती जाणवाय तुका सादें करता या बोळें करता सुदारसून व्हरता हर एक परिस्थितींत ती जाणवाय तुका सुदारसून व्हरशें करता दयाळायेन भरलेली ती जाणवाय तुका दयाळाय तुजें तें काकळू तुजें तें उपजाशी करता बऱ्या करण्याचे फळ दितली आणि ती जाणवाय तुजे ते बऱ्यो करण्यो उत्पन्न करता आणि पक्षपात आणि कपटीपण आणि ती जाणवाय तुका नितळ करता मात्र मन मात्र नाही तुझे काळीज नेंगी कोणा बरी नातानायला बरी जोच्या वंजलांत वसोर 1:47 जेजू म्हणटा न्ही नातानायला विशयांत जॉन चॅप्टर 1 and verse 47 आपणास अशें येतलें नातानायलाक मेळून पळोवन कितें म्हणालो जेजू पळया एक खरो इस्रायेलकार हाचे ते कसलेंच कापट ना खरी जाणवाय तुझे ती कसलेंच कापाटपण येवंक सोडिना कसलेंच कापाटपण आतां फाटी जी कोण समाधान सोदतात ती समाधानाची बी वंपून नीतिवंतपणाची फळां लुवतात तुका तें समाधान लाभलां तर तूं नीतिवंतपण आदारताय मात्र नीतिवंतपणाची फळां तुमी लुवतात नीतिवंतपणाची फळां कितें पळयतात फळां तूं नीत आदारताय प्रामाणीकपणान जियेता जाल्यार तुज्या जिवितांत सगळें बरेंच मोगस संतोष शांती समाधान सोसणीकाय दयाळाय मोवाळाय स्वदमन स्वनियंत्रण मग सादेपण बळेपण भक्तीपण मनशापण देवासपण सगळें पूर्णच आनी उपरांत देखून वयर बरला संवसाची इश्टगात नाका म्हणून वाचून काड तुमचे मदें लढाय आनी झगडे खंयतोन उपसता संवसारी आशेतावन तुमच्या कुडी विसव्या भितर झूज मानतेल्या खोट्या वडण्यात हांव नैवे खोट्यो वडण्यो खंयतावन येतात संवसारी आशेतावन तुम्ही आशेतात ती वस्त
तुमकां मेळना देखून पळयांनी आश येतात ती तुमकां मेळना देखून खुनी करूंक सयत तुमी तयार देखून आज कुणीय जाता कितें घेता अत्याचार जाता भ्रष्टाचार कितें म्हणटात अत्याचार जावं दी आनी कितें बलात्कार जावं दी या भ्रष्टाचार जावं दी कित्याक जाता तुमी आशिल्लें तुमकां मेळना म्हणून आतां म्हणजे इतलो सांबाळ आसा ह्या सरकारी काम करतल्यांक जाल्यार तांकां इतलो सांबाळ आसो न्ही आशा तांकां कितें म्हणून आशा कित्याक आनी कितें जायची म्हणून लॉस दिनासतना काम करिनात मागीर पुरे शिरकोन पडटात मागीर पुरे तांकां कैद करून व्हरतात ते दळबूद येता तुमकां कठीण आशा भोगता कठीण आशा तरी पूण तुमी आशेतात ते तुमकां मेळना त्या पासून तुमी झगडतात आनी लढाई करतात देखून सकट जावचे आशे दुःखदा गावता म्हणा वय मग आशा जावन आसा सर वायटाचे मूळ पुराय सराची आशा पयशांची आशा दुडवाची आशा जावन दी खाना जेवणाची आशा फॅशनाची आशा चेडवाची आशा चेड्याची आशा आनी जे खंयची आशा जावन दी ते वायटाचे मूळ तुमी आशेतात ते तुमकां मेळना कित्याक तुमी मागिनात वा तुमी मागतात जावयेत पूण तुमकां मेळना कित्याक तुमच्या कुशलयांक लागून पाड इराद्यान तुमी मागतात आमी कितें मागता संवसारीक कुशलाय जाय आमकां संवसारांत कुडीची कुशलाय आमकां जोडूंक जाय ती वायट इरादो पाड इराद्यान तुमी मागताय देखून ती तुमकां मेळना अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण सकट पळय ही आशा कोणाक आसा ते संवसाराचे इश्ट जातात भाव भयणी असली आशा कोणाक आसा कानाची जेवणाची ह्या कुडीक दाजूसकाय करची ह्या संवसारांत हें पळोवन आपणावची ती कोणाक आशा आसा तांची इश्टगात संवसारीक मनशां थंय वाडटा आनी सडटा आनी त्या वरवीं तूं तुजें प्रामाणीकपण होगडायताय बरेंपण होगडायताय नितीवंतपण होगडायताय आनी देवा तावन तुकाच तूं पयस करताय देखून ह्या फुडां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुजें नितीवंतपण तुज्या हातांत आसा तुजें प्रामाणीकपण तुज्या हातांत आसा मात न्ही संपूर्ण तरान देवाक तूं घालतो जावन साद्या बळे जिवीत तूं जियेता जाल्यार ते सर्गीचे रास तूं आशेवन जियेता जाल्यार खंडीत जावन तुज्या प्रामाणीकपणा वरवीं प्रामाणीकपणाचे आत्म्या कोणाच्या हातांत आसा म्हणटा देवाचें उतर सरस्वतीच्या हातांत आसात आमी सरस्वतीच्या हातांत सदांच सुरक्षीत आसतले हांव हें भाग तुका आनी म्हाका आमकां देव दिवनी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पांयां तळी भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पांयां तळी गितां गायता भक्ती पोळी सेवा करता कलतेपणी गीतां गायता भक्ती पोळी सेवा करता कलतेपणी म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बाबा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पयच्या दवाक सर्वीस पळोवप मानून घे सर्गींच्या मोगळ्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक त्या सर्गींच्या जन्म्यान तूं भर त्या वरी आमच्या ते सदी बळी जिनी जियोंक आनी काल त्या पोनान तुजी खुशी पाळूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस पराक थंय बाता सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व खाली सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो खायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडूनच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां म्हज्या उदारण ताणें कुडगेंतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुणा जिवंत पंतान उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पद तुका जोडून घेतली
देखून देवदूतांसमोर भक्तां सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचेर आमी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट म्हणून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी पियात तुमच्या रक्ताची कास नव्यान सोसणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत समेज मनशां पसत ते वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता. जिविता सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कुड्यान रगत आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुताचे क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावडटा सोय आमचो बावड गट कर तिर कर त्या कोटांत आमी जे शिकर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शिंकर. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टगते मेल्या समेस्तां तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोमरे देवाची सांगाती भगवंतन तुका आनी सर काळी तुका मनवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर सोसण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवे धाड बापा सर्वांदान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंद्रच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारे कारक्याचे पिडेशिड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशलकाय तशें विखाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोळटेन सर पातकांतले तूं सोटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदविनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमान तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ. तुजे त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसूं. तुमची सवय एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक येता. हांव ती आमच्या जट्टेनी केस्ताडी ना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तेंचा पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सोरोंचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमी भितर येवंचे म्हाका फावना पूण तुजे कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या सोसण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. सुम्या तुजो मोग करता तुज्या मोगांत हांव जियेता. सुम्या तुजो मोग करता तुज्या मोगांत हांव जियेता.
पोळी भक्ती पोळी तुझ्या सेवेत हांव रावता करते पोळी भक्ती पोळी तुझ्या सेवेत हांव रावता आसरो मोजो आदार मोजो तुंच मोजो परवसो आसरो मोजो आदार मोजो तुंच मोजो परवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सरासरो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वासरो सुमिया तुका आशेता तुझ्या दयेक हांव नालता सुमिया तुका आशेता तुझ्या दयेक हांव नालता कृपा तुजी उर्बा मोजी तुझ्या वाटेन हांव सता कृपा तुजी उर्बा मोजी तुझ्या वाटेन हांव सता आसरो मोजो आदार मोजो तुंच मोजो परवसो आसरो मोजो आदार मोजो तुंच मोजो परवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वासरो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वासरो सुमिया तुका हांव मानता वडवी तुजी ती हांव गायता सुमिया तुका हांव मानता वडवी तुजी ती हांव गायता अर्घा भेटो महिमा दिवन नाव तुजी हांव गाजयता अर्घा भेटो महिमा दिवन नाव तुजी हांव गाजयता आसरो मोजो आदार मोजो तुंच मोजो परवसो आसरो मोजो आदार मोजो तुंच मोजो परवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वासरो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वासरो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वासरो प्रार्थूया सर्गीच्या बाप्पा तुझ्या उतरा वरवीं आज तुवें आमकां प्रामाणीकपणाची नितीवंतपणाची खरी वाट तुवें दाखोवन दिल्या तुज्या पुता जेजू थंय आनी प्रामाणीक आत्मे तुज्या हातांत आसा म्हणल्यार तें सत आमी मानून घेता तेंचो प्रामाणीकपण आमी जोडूंक नितीवंतपणान जियोंक आनी सदांच तुज्या एकवटांत आसून बरें आदारूंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणाक दान दिल्या दानीचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार